सगळावणे मारून हे काळी जालोयले Kampala, Kampala, Kampala Doi meole macai ex Cinderella Roxroshi Italia Eklen sorgartala meole Kampala, Kampala, Kampala Oh Kampala, Kampala, Kampala Doi meole macai ex Cinderella Roxroshi Italia Eklen sorgartala meole Kampala, Kampala, Kampala Yeah. अरे इथे एको येता sorry everyone sorry एको येता hello everybody welcome back बिरमुट्यो आणि गांजील मुगे सगळे कशे आहे तुम्ही वेलकम बॅक टू अनदर स्ट्रीम एक व्हिडिओ ड्रॉप चालला तेका लागून समटाइम मुगे गांजीला हिंगा घराकडे हाडा आणि व्हॉट इज अप पेजिंग रिया मोरा इन द चॅट वेर आर यू गर्ल केरल हाय धा जाली हांव जाणा बट मातशें म्हाका टायम जालो योर बेगीन येलां आनीक एल्टन या तो केरा वॉट्सअप फ्लॉयडन हाय कंपाला वॉज वेटिंग स्नेल्डा बिस्ते फोटो नाका फ्लॉयडन वॉज वॉचिंग अ व्लॉग येयल्या फायनली रिया मोरा येयली बिरमुटी येयली बिरमुटांगे तुका आतां रिया मोरा तुका लागून स्पेशल एक रोल कोता बिरमुटांगेले गँग लिडर अरे एल्टन who is this? This is my friend Ishteen. Actually, I'm vlog. I mean, no college tomorrow. Tomorrow is Eid Mubarak, bhai. Elton dancing. No. Eid holiday. Yes. Tomorrow is Ramadan. Has Ramadan? Tomorrow is Eid. Tomorrow is Eid. Same chalo. Yeah, Eid Mubarak. As Elton can dance. I can't dance, bhai. Ensley was. Hi, Ensley was. How are you? I am good. रिया मोरा हाव आर यू गर्ल कित्याक तुजी एक सारको बँगर रोस्ट व्हिडिओ ड्रॉप जालो आनी हांवें तो चोयला हाव आर यू फिलींग स्कायडन वॉट्सअप शो अस युअर फेस अरे आधी तुका सामकी शी ओके फायन मिस्टेक जाली काय ना वेस्टेड
वेस्टेड जाता वेस्टेड आनी उडोवसा उलोयता तोंड दाखोवन शिव थँक्यू हू इज दिस शिवज युअर Sorry. फेस म्हणा तेणें लॉजिकल गाय थँक्यू सो मच अरे तो गांजील कोण रे हो गांजिलागे लिडर आचे हो आनी रिया मोरा आहा तें बिरमुटांगे लिडर यो स्कायडन यो आय से सॉरी टू हर ओके यू सेड सॉरी टू हर गुड इज इट हॉट इन गोवा नो इट्स नॉट हॉट इट्स जस्ट ओके चड एश गरमी एश ना रे हय, बरोबर. ओके बाय द वे वी ऑल्सो हॅव बिरमुटांगेली को लिडर कोण हो? हाय मुडगो Hi guys. गे बिरमुटांगे को लिडर इज ऑल्सो विथ अस चडी बच्ची तेका आमगे घरा काडपा जाल ना कित्याक तें क्रॅम्प येयले तेगे काड It's तेक तेगे मामा धाडपा ना आम तें काडना हिंगा तेकाय हाडटालो आमी एशें करून बरी बसतालो तेक मोत बसोवन आम दोगांय सायडी हिंग आसता अरे तेक खूब धरपाचें एक्चुअली प्लेस हेचे तोंड हिंग येता सारकें. तेचे कडेन येता रिया मोरा तुगे मामीन बी चललो व्हिडिओ तो रिया हय मामीन चयला ते मार advertise कित्याक वचरी तू हा ट्रॉमटायज ते अशें सेट जालो हा आसतले आनी anxiety कोणाक तेगे तेगे हालचाल हांव इचात तेकोडे कशें काय म्हण वॉट हॅपन टू युअर लेडी फ्रेंड इज बिहाइंड आय मीन ऑन द कॉल प्रेस्टन फर्नांडिस हाय एल्टन हाय बाबा इज दॅट चांदनी येस चांदनी आमरे कोडे कोण जाने मी पावस जोड रे तुमगे थिंगा कोण कोणा थिंग पावस जोडटा बेगीन सांगाय कित्याक आमगे चांदोर पावस आजून जोडना डुकराम आसूं कोण कितें हाय जस्ट डुकरा मास आनी आसता मरे गुड तें कितें कोल तें काय केलं होऊन गेल्यास मरे ते कोणाचो माय सिस्टर टोल्ड माय डॅड एंड मागीर जेनिस्टन हाय स्टीन नाइस टू सी यू ऑन स्ट्रीम ओ जॅनिस्टन पेरेरा एक कोण आमगेलो फ्लाइंग किसी देगा वेरी गुड एल्टन हाउ आर यू आई एम बाबा एक्सीलेंट फुल क्लास माय बेस्टी प्लेस इट्स रेनिंग हुई ओ नाइस बेस्टीज प्लेस कोण हिंगा ग्रीमा थिंग आसतलें कुच्चोरीम रान तें थिंग पावसा 12 पावस पास वडा थिंगा he said next time kunaka okay Riya Mora next time I'm grupa name sang Riya Mora I'm at look samando the Riya Mora don't worry you are a follower I mean subscriber yes Chani is my pet her name is Squeezy okay good pet name but don't squeeze your Chani because if you squeeze a Chani will become dead asat kide I am coming to eat I'm coming to Goa to eat Sir Patel हांव कोत धाट मरे तुका गोंय कितें जाता हिंगा आसोळडा जोडटा पावस आसोळडा बी पावस जोडटा दॅट्स वेरी गॉड ब्लेसफूल यू ऑल आर कित्याक थिंग पावस जोडटा हिंग पावस जोडना युअर फ्रेंड इज वेरी हंग्री गिव समथींग टू ईट हो तुगे भाव कितें रे वाचतो थंय स्पेशल हांवें तेका आमगे स्पेशल कोलो ड्रिंक कातींग कोलोलें तेका हाडा हें पी सोरना मरे सारो तो पी डोंट वरी रे आय एम गुड म्हाका तुजी भिरांत दिसता रे तूं कितें करीत म्हण बट या यू आर फायन आय एम फायन माय पेट्स नेम इज जिंजर कोण जिंजर कोण तो माय पेट्स नेम इज आले नो रे ब्रो I just saw a vlog how was the vlog guys तू फ्रेमी तू भायर कित्याक पड रे फ्रेमी भितर यो ब्रो I am giving dear म्हणजे डियर दिथे आपण ना माना गाणी केस ना काय बाबिस्त गिव युअर फ्रेंड उराक तेक माहिती दिता कॉलेज नाही सगळे डोंट यू फील स्कॅर्ड वाय आम न्हांवपाक हांवें गेलो ना थिंगा न्हांवपाक गेलो जाल्यार कितें म्हूण तूं स्कॅर्ड बीन म्हण आम म्हाका चोयन येयले दिसता वचून वी टूक ऑल आवर प्रिकॉशन्स ब्रो वी लव युअर वर्क थँक्यू सो मच बट वाय डू यू वॉन्ट टू गिव मी अ डियर उजू हय व्लॉग बरो आसलो ओके कॅरल हांव जाणा तूं तें ग्रिमा छोटी बच्ची आसल्यार तो व्लॉग लायक करता नाजाल्यार पुना म्हण
I am watching this stream with my cat. Oh wow. Wait, Bear your friend. Beat your then get friend. your cherry. Beat your friend. यो. It's also guys, I got has am tigaini hai so am tigaini मेडन एक बरी क्रिएटिव सदा अशकन आता हे आणि आता मोठा न्हू रे चल ती सांगता तुमका रिएक्शन स्ट्रीम म्हणटा ती तुमकां कोण अशी बरी कितें जाता तें हय तेंच ही बरी चलना रिएक्शन स्ट्रीम अशें मागीर मुखार करया अरे आज सध्या आमी बेसिक्सून हाती दवरया सगळ्यांक म्हणजे कितें जाय तें दाखोवपा आमकां सो आज आमी ह्या तरी एक काम करया ह्या तरी आमी एक गेम खेळया सिबलिंग्स ऑर डेटिंग म्हणून सिबलिंग्स ऑर डेटिंग गेमी आमकां मातशें तूं बगली रे तुमी पयस येता ओके सो सिबलिंग्स ऑर डेटिंग गेमी सांगपाचें फोटवां चोयन की ती डेट कोताय ऑर सिबलिंग्स जाल्यार यस ओके आमकां सांगता एक आम कितें कोताय ते गुण ओके एआय करीत कितें कितें हय एआय करीत तीन जोक कर म्हाका ओके डोंट टेक बाथ इन कॉरी वेरी डेंजरस नो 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 आम तेसो इंटेंशन असो न्हय की बात कोता हॅविंग बात म्हण कितें हांव तुगे मातशें क्रॉप माता राव तुम सारको खूंय पयस वयता म्हाका ना क्रॉप म्हाका राय की कॅमेरा आयशा ओके जालें सो यस आय एम 41 years old वाव डबल ऑफ एज मरे 41 years old आयज तो रावपा येयला रे तो राव ना मागीर तो वयता रावपा येयल्या रावत रे तो भिता म्हाका I like to learn Konkani. Nice. Steen Joker. When you are leaving रे bro, please tell me. Leaving where? तू अदू इन्फॉर्मेशन दित म्हाका म्हाका समजयना तो कितें म्हणटा तो. Please talk about modern dating among Gen Z. Yes. I would like to call Snelda to talk on this topic because Nadia जें चॅटा आहा तें सारकें प्रोफेशनल हे फिल्डाक. If you want, we can do a stream on that. Still holiday tomorrow? Yes, एक holiday आल्या. आणि आता आम्ही कुछ गेम खेळटा ते सांगाय. ट्रूथ अँड डेअर और सिबलिंग्स और डेटिंग. म्हाका सुद्दां सिबलिंग्स और डेटिंग आम पयलें हँड्स या. तुमकां मजा येत जाल्यार सांगाय. ना जाल्यार ऑल टाइम फेवरेट ट्रूथ और डी. करपाचें in your mouth. फोटो मार जाल्यार What we think. Clayton Cardozo. ये ब्रो कैसा खबर ना मरे तुझी खबर आता तुका मेटोरी राव मातशें राव कमिंग बॅक मॅन ट्रूथ अँड डेअर ब्रो तुगे गोर मुई रे ब्रो अरे वो कितें सांगत मरे आतां तुगे गोर खंय गाव जॉयबीन ओ जॉयबीन येता मेळो येवपासून बसता मेळो येवपासून हांव मेळटा रे भायल्यान घरा काय ना रे मेळपाक दिस कीप दिस ट्रीम टील 2 AM कोण ही जाणटी अलग नशे 41 years जाती ती हळूहळू जाती राती 2 गीत करतली तो लॉजिकल गाय रे तोच तो तिची काय लॉजिकल गाय रे तो गर्ल न्हू तें कोण आय एम 41 years old तेज न्हू रे तो तोच तो सॉरी तोच तो तेका कशें एनर्जी आहा तेका ओके सांग रे अरे हांव हिंग रावता हांव रावता पणजे कंपाला कडेन आनी त्या सायडी हांव हय कंपाला सायडीन न्हिदता म्हूण सांग तूं कितें उलयता तें बरें उलय गो केन्नाची तोंड ओपन कोल तेण आतां तें बरें म्हण गो सांग रे आय लव युअर विलेज थँक यू सो मच सो वील स्टार्ट विथ डेटिंग ऑर सिबलिंग एंड देन वील नो गो बॅक टू वॉट इज दॅट उलय रे ट्रूथ ऑर डेअर ओ शिट कितें जालें रे सॉरी डस्टीन हॅव गर्लफ्रेंड काय आवय नो रो डज टीन हॅव गर्लफ्रेंड नो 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 किस दिवणा काय दिना लेग मार मरे हॅलो येली कित गोष्ट ना ना येयली रेफर सारकी चेक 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 ओके चेक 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 बरं का सिबलिंग्स और डेटिंग आणि आम्ही करूया काय न्यू ट्रेंड है गिबली गिबली आर्ट तुम कोला गाइस हांवें जाल्यार आमगे कोला गिबली आर्ट या रे हांवें जालें ना मागीर लागत तुका मी लागत होतो का अरे केबीएस वयता नेट ना नेट हा रे तें हेका लागून जाता तें माय बरो आता नेट लॅग जालीशी
लाउडर खंय रावत रे नो कर्स वर्ड्स नो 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 लॅग जालेशी आतां दिसती पडटा can't see you, can't see you. can't see okay now y'all can see oh 80 watching आहा मरे बाबा 80 watching 80 मग ये 65 दाखयता 80 is the watching man so आता आमी रावंगे ज्यानी म्हाका काढतो तो अच्छी काम करे थिंगा जोकर गेमिंग जोकर गेमिंग एक सामान दिलं घरा कडेन आपण थिंगच म्हणा तो विचारक हा oh लॅग जाली ते सामान दिलं म्हणारा ते सामान दिला मामा बेंका Right, guys, the next second set up mata mashi. Tadamana kitna chare. Love your work. Thank you so much, Baba. Thank you so much. My soft launch is left, so do for me. Hello, bro. How are you? Keep it up and go on. Always smile more and more. Thank you so much, Valentino Villegas. Valentio. Spell kare. या Valentio सोडा. असलं एक कोटो म्हणा. एल्टन गिव अप कर मातशें लोकांगे नांव मातशें पिड्यार कोनाका आवय तू वाची चुया. म्हाका रीड करपा मेळना म्हाका चॅट्स दिसती पडना Okay. कोत्ताक Anything जालें about the siblings or dating? सिबलिंग्स और डेटिंग दिसती पडटा Okay, so I'm start करूया guys आणि तुमका आता दिसती पडटले. You all can see me. कोण काय म्हणा Channel C. Sing the song name is तांबडे काजू. काय काजू बरोबर. थोड्या गेलो दिकू काजू गोडा बसवून नाचा झाले त्याच्या मुखांना Very good. त्याच्या मुखांना वेरी गुड स्टीन Very good. अशकों ग्रीमा तुया नेक्स्ट शिकवा गोयचो जाय. आवाज ओ कोण आयडन पेरेरा Steen, dare for you tell Elton things which he hide from us. yes सांगता सगळे आयडना एक्सपोज करूया फुल आम्ही येला काही Chelsea Anna this hi cocktail and Pudgy's world. Hi. Good morning. Good afternoon. Good evening. What is more important to you, money or nice girl? Nice girl with money. आणि किती मॅडम याचं क्वेश्चन दिसना काय हा ईशान ब्लॉग्स what's up अच्छे ब्लॉगर इला कोण ईशान ब्लॉग्स Sarah what's up Scar Canales hi so we'll start this concept I'll tell you all एक party and मागीर आमी start करूया so what we'll do is आमी एक photo open करतली आणि we'll admire that photo for 1 minute yes and we'll decide if they are siblings or dating okay cool everyone cool हो जाता सांगेल तर काय सो आता आम्ही स्टार्ट करूया पहिलो फोटो आम्ही ओपन करूया ओके ग्रीमा ओपन करूया दिसते पाठ मध्ये वा ग्रीमा ओपन करपा हवे करूया एक्साइटेड आता गुड दाखले ना पर्सनल नहीं जाना था ओके चल हुंय रावता रे तो अरे हांव रावता रे हिंगा गांवांक रावता घराक रावता हे रावता बड हांवें बॅन केल्या बरें इसको रावता का म्हणून चल स्टार्ट करूया ओके लुक एट देम आम्ही गेले हाय मरे आम हाय रे ओके तो तेंचोय या तेंचोय ही जाय तेंचोय मार्क्स जाचोय सेम दिसताय ती सेम चोय स्माइल सेम मर तेमगे दांत हाय चोय ते सेम नाही दाताचे किती दांत देखू सेम आसपा रे एक देडी गेला गेला रे तेंगे आईज चोय मरे आईज चोय तेंगे सेम है सेम हाय बारीक हेयर स्टाइल also the curly कली देखू ना हेयर स्टाइल point आणि गीता गोरे पाकली जावाय गावानी गोरे है तो संगे तीत येलो है येलो हाय विथ आउट सिंग स्क्रीन येलो आसा ओय लोक बडे सिबलिंग्स डेटिंग आता लोकांगे तुपानो आमी डिसाइड करपा जाय तू कितें हांव सिबलिंग्स म्हणा तू सिबलिंग्स म्हणटा तू ऑपोजिट आस ना हांव कितें आवड आसा म्हाका जायते सांगता न्हू ओके चल हांव म्हणटा सिबलिंग्स मती सिबलिंग्स तू कितें म्हणटा ग्रीमा फोटो रे ते आता हां सांगली ओके ग्रीमा तू कितें म्हणटा सिबलिंग्स मोटा सिबलिंग्स म्हणटा ग्रीमा असलो Yeah. बामडा पडतो ग्रीमा आय म्हणपा जालो डेट ब्रो ओके 0-0 सगळी 0-0 कोणा डेटिंग म्हणा चॅटाक
कोण आहे डेटिंग म्हणला मरे म्हणा कियारा डायस कियारा डायस ना ना माझी सिबलिंग हे कियारा डायस दोन्ही मोठा आउट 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 कियारा डायस आउट सोलमेट्स सोलमेट्स मी रावता रे सांग रे आय बॉल सेम ना आय बॉल सेम ना झूम कोण जोईता किती तू समजून जाईल रे तिने अरे आय तू सांगला केलं ना तू काय त्याचे सांगलं मरे स्माइल स्माइल दात- दाताचे दात- साधा दात कोणाचे सेम असताय का मी तू सारखा अरे तुला का हरवला आता तुझ्या रॉस म्हणा ना आणि सांग आता चल ओके तुय त्यान तेका साडीन दिला अशकून आणि तेका नवरा जर ऐकत नव्हता की अशकून एंग म्हणतात अशकून चिड्डून त्यान डोळचोय तेका अशकून अशकून तर त्यान स्लाइटली 3-4 बोटां अशकून 3-4 बोटां ती जाल्यार पयस ओके तेंय चड तेजी अशकून तेका ना तेगलो हात सकल हात चल ते तेगलो हात ना जाता तें अशकून फाटल्यान हात घातात घातालो कडेन बोका कडेन भेणा कडेन आनी कितें ओके सो फ्रेंड्स नाही आहे फ्रेंड्स नाही डेटिंग डेटिंग दोन्ही ऑप्शन आहे तुम तिसरं ऑप्शन असणार ती मरे ती म्हणटा डेटिंग म्हणटाय तू सांग आता बट तेंगे आयज चोय रे आयज ये आई चोय जाल्यार तेमगे हेय चोय हॉर म्हणे तेंगे नाक मॅच जाता तेमगे हेय चोय लेग्स चोय तेमगे काफ चोय दोगांगे सेम आय अशे ते दोगजान जिम मारता ती तू कितो जिम मारले ना हांव सिबलिंग्स वयताय तो siblings हो? वर चल लॉक किया जाय 10 करोड तो कित म्हणटा रिमा तो डेटिंग म्हणटा डेटिंग ब्रो वॉट इफ तो तो कितें नवरो तो चेडा आहा चोय हम्म. तो सारको अशें करून बाबडे असो तेका अशें करून हात बी धरपा नाका चड आनी फुटबॉल म्हण तो आनी बील असो सो हांव म्हणटा डेटिंग म्हण ओके चल ओके तुगे लॉजिक लाय तू सिबलिंग काय सांगू ना तुका तो लॉजेता चेडो हात धरपा कळटा तुका तो मातशें चाय सारखे व्हड हे मरे मातशे हात अशे करून त्या फोटो बांदला एक रिमा 110 हांव उगडास बरेंदर पेपराचे बरेंदर पेपर बी काय नाही असते, पेपर ते एक chat करोड करत काढत गेलो मदर एंड एक सन करोड हुई का कौन screen कौन सा वाजवायला. मदर एंड सन हुई पहाड़ पड़ा हो रहा है सिबलिंग्स 30 करोड़ 38 करोड़ कौन गेस करा डेटिंग हुई ओके रिया मोरा गुड आणि कोण गेस करा रॉयडन गुड मदर एंड सन ना रे बाबा इथं शुगर मम्मी ना सीन डेटिंग या सिबलिंग FWB गे आन्सर लिखलो सगळ्यांना सिबलिंग दिसता आत म्हाका कळ्ळी गेम खेळपा कळटा का ओके व्हेरी टफ सांगाय जेनेटिक्स सेम नाही कितको फर्स्ट सेम ऑफ नाही ऑल शॉर्ट हा का लांब हा सो शॉर्ट हा तो लांब तुगे हा. पॉइंट तुझ्या लांब हा मगो किदा हा Next time. अगो चोडूं आसताय सदां आन्सर चोडूं आसताय ती सदां मुडे आसताय कित रे होय चोय रे ती चोय तेगे केस ती चोय फादर एंड डॉटर मी कोण सांगता हे पाट केसाचे हांव सारको जज करता Same हा. तेमे केस कली केस आहे दोगांय कल्ली आहे आणि स्माइल देखो तेंगे सेम आहे Eyes दोघांचे same नाही. Eyes same नाही अश्मीर तेंगे Okay, eyes तेगे same बारके नाही. आहे तेगे मोठे आहे हो त्यांचे सारखे हे पाट हांव शुअर सिबलिंग्स सिबलिंग्स लॉक हे पाट रॉंग जाल्यार हांवता इशी मुडकी माता तो सिबलिंग्स इंगो तुंग म्हणा हांव म्हणटा राव हांव चित्ता तेत तू तुगे आन्सर सांग सिबलिंग हांव म्हणटा ती सिबलिंग अशी स्टेप सिबलिंग म्हणा ना म्हाका तेंगे फेस कट दुसरं ना सिबलिंग रे सिबलिंग तू कितें रिमा सिबलिंग हांव डेटिंगाचे वयता सी तेणी कितको धरलो आहा ते तेका लायक दोल्लो हांव तेका धरलो आहा ते भशेन म्हाका दिसती पण दोगांय अरे, हातू एक दिसती side पण हांवें तुका इंस्टाचेर फॉलो side केला दिल्लो आहा मागीर चिरी पळय जाल्यार. आनी मेसेज कर म्हाका ओके सारा डेटिंग ओके इसको side- ग्रँडसन एंड नेबर गे चल ते ग्रँडसन एंड नेबर कोण लॉजिकल गाय 41 Logical इयर्स चड चल तांचो संसार चड चलो डेटिंग बेगीन सांगू डेटिंग डेटिंग saying म्हणटा हांवें dating. म्हणलें रे सिबलिंग न्हू हांवें सिबलिंग म्हणलें सिबलिंग्स म्हणले सो यस
Grima 2, Elton 1, Steen 0. अरे मग कळले तू कळल्याची मुठा कळल्याची मुठा तुम्ही मागे त्याच्यावर आपणावर तुझे ओढीला. घालाय तुझे घालाय तुम्ही आपणावर ओढीला. अहो, झिरोच राहता म्हाका ओढीतली. आता चोयते का गेम कॉमन सेन्स कम ऑन मग सुद्धा आवाज ते आता उलटाच फुटावर राव. हा हा. आता सिबलिंग असतं की हा दौडला आपण सांगता. सिबलिंग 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 सिबलिंग्स थिंग सिबलिंग्स ती म्हणत. चोय चोय स्माइल स्माइल चोय स्माइल सोडलं की आत येत फाटल्यास बरं होतो ना तेका. आईज हाय ते लाईक दोन जे आयब्रो सेम हाय कर्ल कर्ल अशे बावीस होतो आपण एक हेअर बहिणी. डिफरंट जम मार राईड आज जमार बरं जमार बरं आता. ते नेक्स्ट आहे ट्रूथ ऑर डेअर हेड त्या They both have Siblings same dad. Aui, logic चोयल्या. Logical guy, very logical. सेम दॅट वो सारखो बोर तो किती बोर हे जात मरे सारखी हा टेक्नॉलॉजी मरे सारखो Technology. 100% dating होई. आणि रॉंग झाला तिकडे. मस्त दाती siblings. हांव काय म्हणा हांव न्यूट्रल वयता Neutral झाला zero. Neutral झाला काय ना. किती मागितलं म्हणतो? न्यूट्रल झाला तुका सामको झिरो सिबलिंग्स ओके चल या लेट्स गो ओके आम्ही सिबलिंग आहे तो sibling होता. आव dating होता. आव dating होता. जाऊ sibling घेतला dating. तुम किती म्हणा रेडी तर आहे. आणि आगीत म्हणा सिबलिंग आव sibling होता. डेटिंग ती सिबलिंग मुळे डेटिंग आमची किला ग्रीम आमची किला पॉइंट हा पॉइंट ते किती म्हणा गो क्रीमा? डेटिंग नाही सिबलिंग्स म्हणलाय हा. एल्टन मोठा म्हणलाय ओके डेटिंग आय म्हणा डेटिंग म्हणा एल्टन आणि डेटिंग ए माग गिरा दा माग गुणाय कसा मॅनिप्युलेटर तो तोय माग गुणायला माग गुणायला कॅट सांगतले आय किती ए म्हणते यार आई किती म्हणले आई डेटिंग म्हणले आय डेटिंग म्हणले आई किती म्हणले ते सांगू ना ना टी मग ती यार सिबलिंग्स म्हणा सिबलिंग काय घेता Siblings सिबलिंग्स म्हणा ए गुणायता अश्विन गुणायता अश्विन Elton one. अश्विन गुणायता एल्टन वन थँक्यू राजेश सो Elton तो आज one. करू तो हा एल्टन आणि डेटिंग म्हणलाय 2210 221 हे 220 2 1 Zero. 0 झिरो Two आव one टू zero नाही रे. एल्टन टू टीम झिरो अरे 220 रे हरवता आज हरत दंड्यार करपाचे हांव कितें बेश्ट सोडपा न्हू म्हणच्या या या कॉन्टेंट पावतोय तो जिकोता ओके चल ओके ओके यू सर डेटिंग थँक्यू नादिया थँक्यू सो मच वयर येते डेटिंग नादिया सपोर्ट डेअरी मातशें सोदाय चॅटा भितर कोण हारत तेका डेअर ग्रीमा कितको करता बाबा कितें डेरू ते हारल्यारू समज कुतो ते कॅमेरा ऑन करपा लायक व्हिडिओ कॉल केला तेका समतो सोन्या गोतालोस मी सांगा येता ओके आय कॅन क्लिअरली सी हांव तुम सांगा दोगांनी आय कॅन क्लिअरली सी झूम बरोबर झूम करपा मेळना कित्याक मेळना अरे हें तें इंस्टाग्राम तें ओकल जाय तुका ओकल घे Sibling. वेट वेट ही वेट सिबलिंग सिबलिंग ही सिबलिंग हांव लाख लायता आयज ही सिबलिंग चल आईज दोघ सारखे सेम हाय Si- आणि तिथे चष्मा घातला सिबलिंग म्हणा एक सिरीज आसा बरे सिबलिंग्स सिबलिंग सो सिबलिंग वर तू आमच्या हाडी म्हाका बट ते धरून किती कोण हाताचोय तू गेला तशें दोताय ती सिबलिंग तो नाही दोघ सारखे आईज कित्याक झालो हाय ए तिथे चष्मा ए तुम घातला. दोगांनी हे वाचनाय मरे कितें कमेंट वाचनाय मरे दोगांनी नाडा कमेंट कित्याक रे डेफिनेटली बोथ कमेंट हांव लिपयता रारे हांवें खरें कमेंट चोयला ना म्हणा हांव कमेंट चोयला येता म्हणा जिकला मरे तो आनी कमेंट ना अहो, हाय दोगांनी ते. कमेंट चोयला ना रे. हांव जिको ओके, ओके. म्हणजे आतां 10 जालोले म्हाका ती दिसता सिबलिंग म्हण सिबलिंग रे सिबलिंग देत यस कोणा मेळा पॉईंट सगळ्या मेळ्या पॉईंट कसो फायदो कोणा सगळ्या मेळ्या पॉईंट मुगे एक मेटा तो तरी ओके चल दिया तसल्या चल 3-3-1 3-3-1 ओके 0 तरी ना एल्टन रेडी लॉस कोण तरी सांगता आगी मॉम एंड मामी मामी मामुशन हवाय मामुशन हवाय दिस वर्ल्ड ऑल आर डेटिंग सारखे हेगे पॉईंट मला हे हालो डेटिंग पाव डेट करता हे किती रे रॉंग ऍडव्हर्टाइजमेंट येतो ओके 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 सिबलिंग्स इता गेला गो ऐकलं ऐकलं आगा तेणे ते lens होता, lens होता. गायला दोघांनी लेन्स गायला कितको तो तू लेन्स येता ते लेन्स फोटो या नो पाडलो ऍक्च्युअली नितीन
Rosaria Fernandez. Dating. Dating हो? No. Wait बेटा. Siblings. Siblings हो? किजा मरे. सोई तेंगी सोई lips सोई broad eye दो कहीं गेले. मैं तेरे को दिस ऐसा ले रहा हूँ एक मुका like कर दे रहा हूँ. सोई रे see this man. अब है क्या सदा चार ही part tradition wrong है लेकिन यार माना. Okay तो सारा sibling आवे. तो sibling आहे त्याला आम्ही sibling आ कोई दाखी जाते आणतो. त्यांचे triangle झाले ते तोंडा कडे ते. कुठं आहात का? ग्रीवा dating म्हणा हा. ग्रीमा dating मोठे हा हाँ ग्रीमा. डेटिंग बेटा. हम sibling मोठे. Yes. सारी उम्र मैं जोकर सा बनिया. अरे ती भाऊ भावा डेट कोता आहे. हे किती जगात आहे आजकाल. साई बा ब्रो है कितो वाला पॉइंट हो 4 3 1 हो 4, 3, 1. अरे पण जिंकतो मग रेस कनो छे. तुमच्याकडे आपण म्हणले अरे ते मागचं ते मरे तेंगे पेजी रोसन त्यांनी डेटिंग एक कियारा बियारा विस्ती डेटिंग मोठा किती राहता थोडी बच्ची कोण ओ बरोबर मरे राजेश राजेश बरोबर हा बरोबर एल्टन जिंकलं होतं नाम Rajesh. एल्टन वन दिस टाइम ए म्हणलं ओके दिस इज व्हेरी इझी Siblings. गाव सिबलिंग्स हवे तारी काय मागे ऐकलं सिबलिंग्स जंप मारपा टाइम हा. सिबलिंग्स ना हम डेटिंग एल्टन लेडी फ्रेंड मोहन भी ओ हां एल्टन्स लेडी फ्रेंड हाऊ भी ग्रीमा लेडी फ्रेंड मला ग्रीमा रे ओके तू बॉयफ्रेंड लेडीज मुद्दे Lady, hello, please take my name. Unicorn girl. Wow, what a name. यस नाही खुद का नाम डाल के आओ Siblings म्हणताय तुम्ही आव म्हणता siblings म्हणतो तुम दोघांनी dating म्हणताय मरे हैं सिबलिंग्स हाँ siblings है. सिबलिंग्स तुम siblings म्हणताय दोघांनी आव म्हणता dating सिबलिंग्स आव म्हणता dating हां उद्या रे किती 411 ऐकायचंस मका 411 तुम्हाला करता एक दिवस अरे आत्मा मुश तोकली माशा लापा पडतो ते डेटिंग रिया हमारा वेरी गुड ब्रो सुई असं कौन जिगलो जरा रॉयडन जिगलो डेटिंग तीन दिवस तोकली हा जरा तू यूज करतलो. GF आता तिथं 4 जाल मरे तुम 5 राहू असं कधी नाही आता आमची गौर पोटा बाबा नगा चॅट माग माशा हेल्प करा सांग पा चॅट सगळ्या मोठा ते डेटिंग मोठा आहे मोठा आहे ना ओ बरो हा राजेश सांग रे मला ओके सांग अरे गोवन मीम्स इंपाल बरे पडतो गोवन सारखे न्हू ब्युटिफुल सारखे अरे इंपाल होते गोवन मीम्स म्हणटाय कोण ओके आय कॅन इझिली गेस हाऊ इझी ओपिंग का आहेस मरे तू सांग मरे गेले ओय तुम माग सांगना काय आता माग राजेश मी आम गेलो राजेश पॉइंट में जिता 411 राजेश प्लीज 411 केरळ संजना म्हणटा सिबलिंग्स नितीन म्हणटा सिबलिंग्स याराय म्हणटा सिबलिंग्स लेक्सी म्हणटा सिबलिंग्स सॉल राजेश सांगना सिबलिंग्स सिबलिंग्स यस सिबलिंग्स ग्रीमा किती Siblings. तू ही बेटा सिबलिंग्स होते तुम्ही दांत मग नको दातांचे रोज होता लोकांना गेल्या दांत आवाज समज तू सारखा आता दाता चोयनो जज कर आता बाच काला रे हटाचे सोगली रॉंग तुमच्या अरे रॉयडन बरा रॉयडन नेक्स्ट रॉयडन रेडी राहा बरो शी आता रॉयडन नाही ऐकत रॉयडन मासे सांगा सिबलिंग्स रिया मरा यांच्या आता कोणा माती आता माग जिकोया आहे असुरेस्टीन सोड खबर. तेरी बस की बात नहीं है भाई. ओके दिस इज वेरी इजी रॉयडन मैसेज कर लेकिन सांगाय हे किती रे हे किती म्हणारो अरे हे किती म्हणा म्हणून रे होय हे किती गाव ही पूरी कन्फ्युजन कोताय रे काँग्रेस कैसा आत मरे काँग्रेस कसा होय म्हणजे कन्फ्युजन आहे एवढं किती म्हणा डेटिंग एवढं तू ऑपोजिट कोण शिकला एवढं एवढं कोणची गेलो ना कोण शिकला ना 441 अरे ती हे आयचं कितें तेमगे दांत दिसती पण आहे तेमगे दातांचं नाव गॅस कोता ना फेस कट दिको मासे मॅच जात असते गेलो फेस कट यस तेमगे आयब्रो ते चोडून आयब्रो पण येता चोडून ते कोण येता आणि ते अकला फ्रेमूय सेम आहा तेमगेली ही मोठी कन्फ्युजन
चल हांव रॉयडनावर वयता हम्म सिंगरी ओके सिबलिंग्स डन मगे लॉक सिबलिंग्स म्हाका दिसता ती आतां रॉयडन तुका तुगे म्हाकाय आयकताय रे दिसता बिकॉज तू जिकोता न्हू रे तर ते सगळे सेम गायलेच तेमी हे ओखला फ्रेम कॅसी तर फ्रेम उडोवूय आमी तेशें जज केलोले मागीर डिफरंट जालो नाकूय लिप्सूय फ्रेम सेम आहाय पोएट सेम कातूय सेम आहा तेमगे ती की तू आत लायन चोयला की अरे मेन पॉइंट तुम्ही हा, मिसलोली forehead तेमगे same फोरहेडा साइज चोय हम्म, फोरहेडा त्याच साइज चोय म्हणटा सेम रे टू सेम आहा फोरहेडा आपण साइज म्हण मरे फोरहेड म्हणून फोरहेड चोय नादिया नादिया गे फोरहेडा सेम नादिया कॉम्पिटिशन ते गेलं चोय ओके लेट्स सी तुम सगळी राईट जाताय रॉंग जाताय ती अरे पेक रे भायर मार रे का भायर मार रे हे किती रे ए पेक रे पेक पता आहे म्हणा तुमच्यावर मग किती फसाता स्वतः हे किती रे ती एकमेकांकडे एक डेट कोताय मरे अरे तेगे स्टेप ब्रदर शे कोण किती लोकांनी केलते सगळी सिबलिंग हा म्हणजे सिबलिंग्स फुटायचं होती आमची म्हणच्या 53 म्हणजे मेजॉरिटी सुद्धा रॉंग म्हणटा आता म्हाका कळ्ळी गेम कळना तुका थोडीच मोठा आवडो अरे आज कळ्ळी तुमगे हांव आयकना तुमगे आज आयकपाचो ना आता तुमका तुमगे आयकता न्ही कितें करतें हांव कोणाक आत म्हाका ही गेम कळ्ळी अरे ऑपोजून दिलो मरे सांग मरे कोण फॉलो कितें कोण तो सगळी गोवन मीम्स सांग मरे कथा हय सांग सांग मरे What the F to your competition dating ray tries Patrice ही सिबलिंग दिसता आतां हांव डेटिंग वयता चल ऑपोजीट लेट्स गो डेटिंग म्हणटा ग्रीमा सांगू म्हाका ती डेटिंग दिसता तेगे फेस सिबलिंग तू सिबलिंग म्हणटा सिबलिंग सिबलिंग हय हांव सिबलिंग म्हणटा हांव डेटिंग वयता चल रॉयडन माय फ्रेंड तुगे चोय नाय म्हणा थँक्यू वेरी मच सेम दिसताय मरे ती सारकी येस हांवें म्हणोलें म्हाका ती सेम दिसताय बट हांव ऑपोजीट वयतलो रॉयडनान मातशें हेल्पफूल म्हाका थँक्यू डेटिंग केरा जिगेने रिया मोरा गुड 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 आनी कितें जालें 442 ओके हो काउंट विसपाक बरा राजेश तूं तेच काम कर बरा तुगे आनी छोटी बच्ची गे गाल हांव मागीर सांगता इफ सिबलिंग्स डेटिंग तें हो मिगेन तो गाय फ्रॉम महाराष्ट्रा तो कोण तो मिगेन रे ओके मिगेन हाडना मरे 442 ओके बॉस अरे तो हारता रे नाका हुई छोटी बच्ची इज स्मॉल सिस्टर छोटी सिस्टर आता जाणा कितें हांव जाणा कितें तुम सांगाय पयलीं हांव जाणा कितें हांव अरे म्हाका चोपा दी रे तूं जिसतून तुका मरे बोगले दिसता बट म्हाका चोपा झूम करू दे फर्स्ट वीक ऑफ मार्च आई वाज इन गोवा बहुत मजा आया रॉयडन आवाज करू मातशें टाटू सिबलिंग्स हैं सिबलिंग्स सिबलिंग्स डेटिंग म्हटाय डेटिंग सोनी डेटिंग म्हटायचं डेटिंग डेटिंग हुई स्टीन चोय त्यान स्टीन म्हणा रिया मोरान स्पेशल सांगता तेणे रॉयडनान म्हणा सिबलिंग्स म्हणा आतां दोगांनी म्हाका कन्फ्यूज कोताय तो माय गॉड प्लीज टेल मी हू फादर एंड डॉटर म्हणून रे वाजून हा तो फादर एंड डॉटर म्हणटा म्हाका कन्फ्युजन केला रा मारिया डिसोजा म्हणटा डेटिंग सिबलिंग्स तिचे की तुकोन बरें कोन्न दवरलो आहा तेका लायक मेरी प्यारी बहना करून टफ ब्रदर तो आपणे रॉयडन ओके चल सिबलिंगा मार वयता पयली रॉयडनान गाय सिबलिंग ओके चल तू गो सिबलिंग्स आय विल सिबलिंग्स म्हणटा सिबलिंग्स दी चोय तो चेडा आहा चोय तो उबो आहा बरो कोण आनी तेगे पयलींची अशें बरी पडो आहा फ्रेंडली हय थँक्यू डन शी बिलोंग्स कोण ते सांगलें रॉंग सांगलो तुका रिया मोरांचे रिया मोरा इकडे बिरमुटे सारखे राव किती आहे स्कोर सांग फिलिप लेट्स गो राजेश फिलिप स्कोर प्लीज 344 बॉय बोगले वाला कॉम्पिटिशन हायर नंबर पळय सांग तुगे लोअर म्हणजे तू लेट सांग मगे हे 5 कोण आहे रे 5 कोण रे ग्रीमा ब्रेगेन्जा हे 5 तू 5 हा कित केलो ने सिबलिंग्स म्हणून होय आणि सिबलिंग्स म्हणून ओके ओके चल नाड मरे गो ऑन गुड मरे यू हाव पेंची घात मरे हो त्यांची आता
मरे गुड अरे यू हाउ ओके हाउ यू अरे गुड मरे इयां जाना कितने ये आऊ ही जाना आऊ ही जाना तू जाना डेटिंग नो नो सिबलिंग्स सिब्लिंग्स मट्टू गिरी मागिर मटा हाँ डेटिंग डेटिंग सिबलिंग्स डेटिंग सिबलिंग्स हाँ मटा डेटिंग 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 मटा चेंज करवाय ना डेटिंग डेटिंग सिबलिंग ओके सगळे चटा बरी चेक केरल मटा सिबलिंग डेटिंग सिबलिंग Dating सिबलिंग नाही बरं, आता राहिलं जाल्यार आवश्यक. डेटिंग स्टीन शुअर ते सिबलिंग म्हणा आई किती म्हणा सिबलिंग म्हणा रा रे ना चेंज करवाय ना ते म्हणा मला सिबलिंग म्हणा आम डेटिंग म्हणटा काय नाही सॉरी माफ कर दो मेरे को अलेक्सा आज प्ले जरा सारी डेटिंग उमर में जोकर सा रा देखो एलेक्सा ना आता दिसते एलेक्सा गुड गुड मी रेफरन्स म्हणटा Yes. तू जोकराचे सॉंग प्ले करपाचे होय दिसते अलेक्सा कसं देते 653 6-5 तू हारत मरेशी चांगलं सॉरी सॉरी आज रॉयडा नाही ऐकत असं स्कोर बोर्ड इज हिअर 653 जिगो आहे अरे कमबॅक चलते कमबॅक केन्ना एशको कमबॅक म्हणटा आमी टॉप आसत कोण जिखत ते काम दिया ते चान्स डेर दिवपा चल सिबलिंग्स कोणाय चोड गॅस राईट आहे त्या and that's me वगैरे नीट हिंग्यान कितके करपा रे Bro. ए लेस्बियन देखो Straight अबे away. लेस्बियन लेस्बियन दिवा आहे कित्याक पयला आमी हो. पोस्ट लेस्बियन आहे Okay. देखो हांव अरे अशें करना सिबलिंग्स तेगे तीता सेक्स सेम हा तीन हुई आणि आता दाखव त्यांचं रे म्हणजे हे कितें आता मिनींग कितें आ ओडोचे ओडोचे, ओडोचे ओडोचे. हांव म्हणटा सिबलिंग्स ब्रो आहे सिबलिंग मदर सिस्टर हंय चोय कसो Siblings, तेगे नाट sister. आवो ही समज डेटिंग जाला तुगे स्क्रीनचे बूट म्हाका आता आज म्हाका सांगला हांव सिबलिंग्स वयता तू siblings हा? एक मातशें कन्फर्मेशन दी हांव आवट आवयचो पयलो भायर मावट सिबलिंग्स म्हणटा कियारा Really. तू कितें म्हणटा गो What if the siblings blind date कोत्ताय जाल्यार तशें करून जायना you never know Both sister. बोथ सिस्टर uh सिस्टर एंड सिस्टर सर तेगे दाता सेटअप सेम आहा मरे ओके सी दिस yes eyes Chinese Sibling बड़ा होते. एगे आ दोणमुच आहाय एगे एशको हाय तेलानी एगे एशको हाय तेगे एशको हाय दोगजांस बारके आहाय तेंगेले तीत बीन सेम आहाय स्माइल मातशे ब्रॉड आहा एक लागीं ब्रो जो मुंबई बड़ा sibling. सिटीज मग त्याने काय जाणार रे मधी तेगे ते हाती हा होय राईट ना? हाती हा ना. एक री माझं बेगीन सांगो आम्ही डिसिजन सांगता राईडन कितरे पेपटा हो सीझर हांव सिबलिंग म्हणा लांटे बरा जाणटे टीम डेटिंग रे नादिया मदर डॉटर ए मदर डॉटर ना ओके हांव डेटिंग हांव वयता तू सिबलिंग म्हणा ना डेटिंग ना हाय डेटिंग हांव कन्फर्म दिला तुका बाबा ते कोण मुळे मुळे ते ना, काम म्हणा ना, ना ना I ती मुळे दोघां सिबलिंग एकला डेटिंग हा ना ना हांव डेटिंग हांव वयता ते तांगे चोय सांगितला आमगे तू ते पहिले सांगले ना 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 सिबलिंग सिबलिंग डेटिंग हा बरें चल सिबलिंग बिरमुटे घे ऐके आता चिटिंग म्हाका कळ्ळें सिजर म्हण म्हाका कळ्ळें हांवें तुकी सांगलायचो हेगे आदी मुता आहा तेगे आदी ते आदी मुता तू डेट तू बोला तू सांगता हांव पळय सांगना मागीर चल म्हाका सांगना का दिसल्यार चिटिंग हेटायचं मुगे पॉइंट आलो राजेश तीन रोणाका काउंट सार तीन सांग रोणाका 663 रे 663 अरे हेगे ऐकला सीझर खाता चॅटांक लेट्स बी सीझर 7-5 7-5 तू रे हांव जिंकला राजेश काउंट सांग दिता राजेश हागे अरे राजेश रॉंग सांगितला राजेश सात सांगला राव काउंट अरे ऑर्डरच किती आलो तो 6-5-3 आलोले हांव जिंकिलो बा राजेश सारका रे 6-6. राजेश तू तो अकाउंट दित न्हू अरे तुगे 4 कितून येयलो अरे ते दोघांनी हारले राव कोण रॉंग हारले? सांगता तो कोण? 6-6-3 अरे राजेश ती दोघांनी हारले तो त्यांनी जिकयता चॅट सार सांग मातशें तितून वाटाय रे तो काउंट सारक्यात रे भुरगो तेजेर विश्वास आहा ना आता तू जिकयता दोघांनी मात जिखयना तो कितें ए राजेश 6-6-3 गुड आसा एगी एल्टना को डेर कधी जावी हारवे नागडो करे आय थिंक आता आयडिया मेडी कोणा नागड करपा दे कोण म्हाका राव ग्रिमा कोण मध्ये कोणा नागड करपा दे yes I know हे कितें ओके okay siblings come on टीम ऑफ they look same very alike सिबलिंग सिबलिंग
बट कितको धोलो So एक बरोबर सांगा हांव 1 2 3 म्हणटा सांगा तू मातशें रा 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 मागे चॅटा मातशें करा चॅट मातशें सांगाय म्हाका हेल्प कर रिया मरस कर 6 5 6 6 3 गो बाय 663 डेटिंग हय डेटिंग नादिया म्हणटा तू डेटिंग म्हण स्टीन हा कितें हेल्प कोताय रे रमेश गे डेटिंग डेटिंग गे दिसते तू कितें म्हणटा सांग बेगीन एक 1 2 3 म्हणटा सांगपाचें आहा तिगाय न्ही बरोबर 1 2 3 डेटिंग डेटिंग लेट बोला गेले लेट गेले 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 एक म्हणून असतात डेटिंग म्हणटा कित्याक ऐकलं काय तिगे हातही धरलो हा तेणी ते म्हाका गे अशें म्हणटा गे असता मातशें काय मुद गायलो गे असते प्लस Dating. मॅचिंग तेमगेलें डेटिंग ते चला यस आती गेम माग Thank you. आती इती गेम माग पडी बाबा थँक्यू ही game कोण आखो. सांगला म्हाका ओके सिबलिंग हुयाचो हे भिरमुड बरे हारोवपाक दिता म्हाका कितें कितून तुजी सिबलिंग सुई होय ते बरें नाडा ओके कोण सांगला म्हाका कितो आस करीत 7 7 4 774 तुमगे मेन नाका रे 446 466 ना कित्याक बरो आहा मरे तो आनी 7 7 6 7 7 4 हांव हारपाचो रेडी राय तुमी एल्टन लीड या ओके हिंग सांगायचं या छेडो या छोडू एल्टना हारवे तो चेडो या छोडू. चेडो छोट रे रा रा कोई चोयल्यार कोट मरे चोडते छोट ते छोडू ते चोडते काय ते नाही फाटला बांद जाल्यार डेटिंग काय नाही सर कित म्हणू ओके मुळच या असं ते ऑफेंड जायच ना मुळ गो आता आमचे मुळ आत तेमके ती येपाना आम फाटल्यान मुळ बँक ऑफेंड जाय तेच म्हणपा न्हू हांव रिलेट करपा आहलें बट इट्स ओके कोण रिलेट आम करया कोणा रिलेट करता काय न्हू कॅमेरा ओके हांव डेटिंग डेटिंग म्हणटा या Ah. बिकॉज तो लायक सामको चड क्लोज आहा तो निकड आहा तो कडेन नागडा हा So, मरे yeah. ए नागडा हा तो नागडा हेचो कित सोऱ्या बाटली कित रे ते तेगे रे आनी कितें बिरमुटी हेचो एक ए ती Butterfly. बिरमोटे ते कावळे गावडे बिरमोटे दिसती पडा किती राहता पत अरे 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 ओके ओके ए रा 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 कोण कित म्हणटा डेटिंग सिबलिंग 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 एक सेकंड राय किती चालतो हां नाही काय रे डेटिंग म्हणटाय तुम्ही सिबलिंग म्हणटाय तुम्ही किती म्हणटाय बरो नाका डेटिंग बॅक डोर ब्रदर तुका दिसता मातशें आवटपण अशें कोताय म्हणून ते चॅट आहा विचारताय ते चॅट तुगे इंस्टा आयडी ओपन कर पयले चॅक कर सांगताय असो ना ते रॉंग करता हांव चोयतालो हळू अरे हांव चोयतालो ते सार सांगता ते हळू रॉंग सांगताय सिबलिंग सिबलिंग नादिया अल्फोन्सो हांव म्हणटा डेटिंग डेटिंग हांव डेटिंग तू सिबलिंग म्हणटा बरे हांव दोगांय डेटिंग हां सिबलिंग सिबलिंग 884 किजार नादिया अल्फोन्सो हॅलो नादिया अल्फोन्सो थंय ते रिया मोरान सांगलो तुका स्टील डेटिंग रे आयक मरे चॅट वाचपा न्हू चॅट वाचपा न्हू बरें, चॅट ते आमचें सांगता ते बरी हाय ओके बाबा हे आनी तू ऑब्वियस आहा हांव आनी काय म्हणा मरे सेटिंग तुगे आहा क्रश ओके ते सांगता सिबलिंग्स ती व्हेरी मच लायक अरे हांवें थिंग बरयलो हांवें ते वाचयलें थिंग चुकोन आय एम ग्लॅड दे आर सिबलिंग्स थिंग चॅक करू अरे शुअर सिबलिंग्स थिंग तेला थिंग बरयलो हा चॅट उडय रे ते फुल स्क्रीन करू जाय ओके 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 मग जोकर गाते रे ओके ओके स्क्रीन तू जोकर का छी जिगोय अगो क्रीमात एक जोकर का आता चेटा जोकर ही सांगा ती म्हणतो ऑब्वियस आपले तीन तू हें गॅस कर चल इतली तकली हारे तू हें गॅस कर अरे चॅट नाका चॅट चोयना रे लव इज लव ओके डेटिंग डेटिंग बिकॉज एक धरून हा सामकें लायक तशें करून भाव भयण कांय धरून नाय युजली
सो 1 2 3 म्हणटा 1 2 3 म्हणटा सांगपाचें हा सगळ्यांनी रेडी 1 2 3 सिबलिंग्स डेटिंग सिबलिंग डेटिंग Dating. डेटिंग डेटिंग सिबलिंग डेटिंग डेटिंग यस यस आज चॅटाक येतोय नासता काढतातले आयकॉन आहे चांगले आणि हांव रायट दिता डेटिंग डेटिंग ओके गुड गुड रिया माराविया मागीर मारिया सगळीं सारकें सांगता केरळ बीन केरळ 2 केरळ आहाय मरे नादिया बीन सिबलिंग नादियान डिलीट केली मेसेज नादिया तुका सोडून त्रास सांगता रसा घालून गोवा ते चॅटात मग ओके ओके किती 9 8 9 मिरी हय 9 9 पावले हय 9 8 7 5 9 स्टिनागेन मॅथ्स मगे स्टिनागे मॅथ्स ओके सिबलिंग्स हय ओके सिबलिंग्स very much cute. Done. Okay, ready? Same height. 885 म्हणायचो यो 985 राज्य सारखा येस आय नीड टू विन येस सिनियर टवीन हुई आलो नादिया तुझे खा देता 886 हुई ओ सार सांगता तो विश्व आपण चुडयता तुगे फ्रेंड बरो कोण ओके 2 केरळ हाय ओके स्टार्ट करूया सांग रेडी मरे सिबलिंग्स 1 2 3 Siblings. सिबलिंग्स डेटिंग सिबलिंग्स Siblings. आता हांव बॉटम आता किती रे ते दात सारखे ते दोड एक त्यांची नाक एक सोलमेट रे ती ऐसा को मटाय त्या सोलमेट सा सेम दिसताय ती दांत सामकी सेम दिसतंय 9 9 9 9 9 रे 997 5 काय कित करी हो सांगतो Still 995. नेतन सांग नितिन तो 995 यांच्या राज्य शांतीले आय एम आउट हुई मुगे कार्ड मुजीर ए बाबा चॅट डेर मातशें सोदून दर एकल्याक बरें मुगे रूम व्हडलो जाय तें करपा मेळटा रुमा कितें जाय तें सांगाय चेड्डेचे डान्स एल्टना नायट मेळटा रे तुझा रे अरे डेअर गेम माही येतो ती माही करूया ना आतां हांव कांड कोण हारपा तो Elton बरो scroll कर. Elton scroll कर. सकल असं random choose कर. Like सामको random. आता मरे 5 सेकंड 10 सेकंड या विदिन 10 सेकंड गेस करपा जाय घे अरे हे सोशल मीडियाचे ई डेटिंग हां ई डेटिंग Dating. हां गेस केलें Dating. Dating. बेगी सांग 10 सेकंड 10 डेटिंग ठिकाणी डेटिंग सिबलिंग हांव सिबलिंग म्हणटा कित्याक ना तू एक पाड म्हणा तू म्हाका फोन करा म्हाका फोन कित्याक करता खबर ना चॅट कितें म्हणटा डेटिंग सगळ्यांनी डेटिंग म्हणा Dating. मागीर हांव जिकिल्ले सद्या जिगीर कितें हांव करी? जिकिल्ले 10 10 6 जाले कोण जिंकला चॅट सांग चॅट कोण जिंकता सांग बेगी कोण जिंकला चॅट चॅट सांगाय अरे जिकिली अरे आम जिकिली चॅट सांग बेगी फास्ट चॅट सांग Come चॅट on, सांग I'm जिंकली. हो आमगे धा जाले तूं व्हडलो आपण शेवाक जालो डेटिंग रिया मरान कितें 998 हो चेल्सियाचो कसं चिटिंग जिंकलो मी नादिया अल्फोन्सो थँक्यू या जिंकले 10 10 6 राजेश शांतीला स्कोर कार्ड यू आर लॉस्ट आणि तू वर राजेश सांगला रॉंग हा म्हणून एल्टन जिंकलाचोय राजेश शांती सारको आपण ऐकला डेअर दिता डेअर दिता डी दी डेअर आता सगळी पुरो हे आता चेंज करूया आता तुम्ही डेअर दिया आमकां हांव सॉरी कोण हारवलं तेका डेअर घराको बराड बकऱ्याक न्हू अशें करून सदां घरा काडपा मगो कोणा ना कोणाको आनी डेअर दिवपाची Yeah, no, actually. Call a Chinese restaurant and order a pizza. Okay. सांग Okay. आणि एक. Call a random phone number and ask if you can borrow 500. 5000 5,000, sorry. Okay, good there. दोन्ही बरे आहे. आन सांगाय. Good one. आन सांगाय. त्याला देशको सगळ्या सांगतो मरे किती ओय सांग आता. तू सांगता मरे एल्टना नागड करूया म्हणून आज सांग मरे. सांगून नागड करून. Eat green chili. Call her mom and tell you are not coming home. काय नाही डेअर काय ना. काय ए मामा काय म्हणतो ना. एल्टना निघाला काय म्हणतो आणि Call the first person in the contact list and sing happy birthday. नाही हा? बन पण ना बरें
क्रेझी समथिंग क्रेझी एक कॉल वाले माल अटेंड केला ना सगळे बॅक फ्लिप वसा आता ते कोण जाता ते गाड मोठो नी बॅक फ्लिप माता हिंगा माता टेल मी जोक्स ना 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 त्यागे जोक्स ना काय बाय कोरपा सांगाय फिजिकली Physical बरं. फिजिकली सांगाय नो हँडशेक विथ लायन Virtually येलो बर्गर हँडशेक विथ लायन यो तू लायन का Elton तू that हँडशेक day- कर अरे भाई इजी राजेश आहे मेक आउट विथ एल्टन ए यार माक यार तर दाखवत तू त्याक सांगला दीपा टी शर्ट काढ आणि डान्स कर ओके ए गाडा दिसती ना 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 ए बरे आहे शेडेर गाइस एंडेर कसला घाल तुमका किती डेरू परत रिपीट टी शर्ट काढ आणि डान्स कर हा काढू नरो ना यो सिंग a song call your girlfriend and say I love you ये तेको गर्लफ्रेंड ना थिंगा show your chrome tabचे काय आसपाना गेल्या call your ex and फिजिकली सांगाय रे call your ex and tell her you miss them नाका आय डोंट मिस ग्रीमा विल रन अरे बरी सांगायचं फिजिकली सांगाय बरं सांगाय चल कोता तुमका लागून एल्टन लागून चल एक मैच डान्स करपा माय गॉड डान्स करपा म्हाका बरें चला टी शर्ट काढ तें डान्स सांगते टी शर्ट काढ डान्स ए वय मगे सगळे दिसते ना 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 ती म्हाका एल्टन नाकडे करा म्हणटा अरे नागडे म्हणते डान्स सारको म्हाका सदां हेंच बरें हा डान्स सगळीं म्हणटा डान्स पोल Dance. डान्स कर पोल डान्स कर मग तू पोल जाऊ तुझे ए हांव पोल जाता बरो हा तर ओके डान्स आम करपा आतां डान्स करया येस पोल घाल टीम डान्स ओके डान्स कर आनी स्किप इट डॉप पॉट ना म्हाका स्पॉट ना म्हणा करपा आतां साकीचे डान्स साकी हय. साकी रे तेव्हा स्टॅक्स कोण मला फत्ते ओके सॉंग सांगा एक बरेंच या ए नाकरे ती आउट सांगा बरं एल्टन नाकडे करया म्हणून आतां करया डेर पडना तुका मेळटे ना माय शापात सांगता बरे हय तू जाता हांव शुअर जातालो चला नेक्स्ट रूट ऑफ देर हेड्या मागीर तुका दाखयतो आज समज तू जायना आज तू जायना हांव टी शर्ट काडपा रेडी पॅन्ट कित्याक काडपा पॅन्ट आता म्हाका पॅन्ट काड म्हणून ना टी शर्ट पॅन्ट कित्याक ये जोकर दा मैं तेरा हिरो चमक चलो अरे एक नॉन कॉपीराइट सांगाय कोंकणी सांगाय वर्तमानाचे वर्तमान कॉपीराइट आठवकाचे खूद वर्तमानाचे कॉपीराइट टाकतले कोंकणीन सांगाय रोमॅन्टिक डान्स विथ एल्टन डेर म्हाका होत्याक गो चल सारका न्हू तीन जाय बरे एपिसोड्स गो आउटसाइड एंड स्क्रीम युअर नेम लाउडली असो डेर नाका आमगे तुम शेजरा जोडी करपाक हा कोण ते हे गरमी काढा हे गर्मी ओडो पण बरें सांग स्किबी डॉबाचे कथा की म्हाका पोट अरे हे कितें रे ना कॉमेडी तीच न्हू ऑर्डर मुटा मरे स्किबी डॉबा तेजे तू कर एल्टन तुगे पोट बरं हा वगैरे तांबडे काजूचे नाच पाहिजे तुका कॉपीराइट बना काळीच बूम बॅग पाहिजे चल 7 नागड तू एकलो नाचपात 30 सेकंड्स नाचपात ह्यो 30 सेकंड 10 सेकंड 10 सेकंड्स कितें डान्स जाता 10 सेकंड्स तर भाई तू पिस्ता रे 30 सेकंड्स 30 सेकंड्स होय तें म्हणटा 30 सेकंड्स म्हाका बॉडी ना बॉडी ना तेका असो हय बॉडी आता एक दिसाला body आडा काढ. दिसती तशें काय ना तशें गुलाबी साडी जाय तुका या गुलाबी साडी को तेका गुलाबी साडी जाय मग कितें दी मरे हें काटाव हें हाटला काटाव गुलाब साडी जाय तुका ड्रेस जाय ड्रेस जाय नाग चेंज करू रे परत हा? ना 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 ओळख कसा म्हणटा होतो एल्टन हे करूया म्हणून एल्टन नागडी करून नागडो कसा होतो म्हाका क्या ब्रो यू कांट डू फॉर 30 seconds people will get disappointed हे बरं आहे तू किती बॉडी चोपा जाई फुल स्क्रीन कर रे पीसी फुल स्क्रीन कर म्हणटा फुल स्क्रीन आणि मुझे सा 3D मजा के बस होता है मरे सांगा को गे फुल स्क्रीन सांगा एक बरे सांगा गुलाबी साडी आणि गुलाबी साडी जाय सर गुलाबी साडी जाता गुलाबी साडी ओके हांव काय करू आमी ए, ए. सारका मजा गुलाबी साडी मरे ओके मरे
हांगा काढ चॅट मातशें सपोर्ट घे ना चॅट हांगा काडपाचें ना बेगीन सांगाय कम ऑन 30 का भला कर दो चॅट हांगा आनी कितें काडपाचें बरें ना. दिया चल ना बरें आनी कांय ना तेंच सांगाय हांगा काडपाचें स्टील मी वेटिंग युअर डान्स चल हो जाय भाई चॅट चड वगत करपा नाका चॅटाक ए बॉय नाका रे काडा दिसती पडा मरे तुवें कित्याक फकाणां कोरया आमच्या बरोबर चड फकाडा चल टी शर्ट काडया कामन ब्रो इंडिटी थिंग सायडीक काणयो आतां हिंगा काडा सायडीक सरप्रायज डायरेक्ट ना अरे सरप्रायज थिंग हिंगा सायडीक काडपा सायडीक काडप कदर सरप्रायज घे हिंगा डान्स करा कितें ना मातशें हिंगा हाडला न्हू स्टेजीर बेडीच आसना तरी हाडला बिडात रेडी मरे राव मातशें राव रेडी लेट्स गो एक सेकंड काड रे एक सेकंड स्टार्ट करूया मातशें हाडलास आनी हाडलास राव आणि क्रिएट मध्ये शाईन जाता लाईक चड हाडलास तुमकां रे ना रेडी मरे आय पकड पडला टी शर्ट काढ टी शर्ट त्या काढा सायडीन मस्त असं सायडीन चल ना ते कोणा चलस अरे काय मुझे शर्ट घेऊन गेले जा साडी guys ready for the ultimate show yes it's him watching myself today I begin अरे साइडन रेडी मरे झाल्या येता he's coming गो येना ते काढ अरे मुकारियो अरे आणि बोल रे. अरे प्रेमान सेकंड झाला स्टेप बरोबर बोल ना सॉलिड नाचता अरे once more Kanchi language it's Marathi Grema wants to record I guess solid नाचता स्टेप्स कोण एकदा विचार जास्त in the body in the body 200 packs इथे गेले I am from Mangalore okay nice Elton कोरे यार हांव कित्याक करू तो ना आत गेम येतो न्हू तुम थिंग मातशें सांग आत तेका हांव नागड हांव कोता आता लास्ट आम्ही TND हेड्या मरे सगळी ओके एवरीबॉडी TND इन द चॅट yes सारको नागड कोता TND हेड्या ओ गारासाय एक चूज करा कितें कोण म्हणटा गारासाय म्हण Elton 25 push up only 25 100 गरा मुको 25 आहे नाही once आता टी-शर्ट चोय हे तेका वान्स मोर एल्टन लागलो गो एल्टन आता त्रिद्या कोतलो हांव कोण घेता चल तुगे 50 रुपया वसूल हांव कोता वान्स मोर कोणा लागले
आता बसवून बघ चल किती बघ बसवून बसून लागणार आहे नॉर्मल डान्स करूया ओके बसवून करतो याचं खूप स्टेपिंग आहे ते मी भारी जणू अप्सरा मी खास नखरे वाली कुठे निघाली कातार घालून साडी कतार चेंज होतो कातार चेंज प्लीज कातार चेंज कतार चेंज माहिती हा, तुम्हाला step. फाटलाय रे ए तू किती हाटला माहिती फाटला ए किती रे 50 रुपये तुम्हाला डान्स बता तू सो आया हा करपाना काय करायचं 5000 For months more. नितीन 50 रुपये ते चढ सवाय दिल जोड तो है तू काम 50 रुपये होती स्वतः आणि तू मला चेंज बोल मारेगा तू मुझे लॉस करता नाही पण चव नाही 50 रुपये मस्त नितीन 50 रुपये चढ सवाय नाही तर 50 रुपयाची मोडे तुझी हो. ना सुटा बरं 100 रुपये एवढे मरे ब्रदर शिम शिम दोनशे 200 तिकडून 1000 हजाराचे राजे रू तू रे आज राजे आणि त्या कोण घेत पायशी What's going on? पायशी राज Dancing. Yes, I saw. Chat. Cash. 3 worth 50 rupees. नाही 50 rupees माग सुद्धा ना जावपा ना आता 1000 करायचं शुअर ना 1000 शुअर चल तयार आव ना सुद्धा चल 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 डॅम डबल सारखे डबल जॉट चल होय 50 रुपये नाचायचं 50 रुपये तुम्ही हा 50 रुपये अजून TND एड आम्हाला TND एड एव्हरीवन TND एड सांगाय नंतर आम्ही ते करा आपणार एक पोल करायला असतात की तू नाही दिसते सध्या उदा दिले माकाच या माक दे म्हणा मरे हंड्रेड सगळी स्क्रीन रेकॉर्डिंग हा आम्ही कोलतो नका आम्ही कोलते तो सगळी स्क्रीन रेकॉर्डर ऑन द राय 1000 झाडाय पहिली 1 रुपीज कोण VIP एलोशियस म्हणटा ये लेट्स प्ले तुम मुड पाहिजे ते लेट्स प्ले म्हणून आमगे कितें कितें भायर सरत बाहेर सरतोय हय मी इनोसेंट स्ट्रीम लागली पाटली दिसती सोलो बाटली अशी दिसती सोलो बाटली देता बरी गेली ग्रीमा एक दिसतो या तुझ्यावर वगैरे आम्ही स्ट्रीम ग्रीमा आणि त्याचं आयस ना पण ना तुम्हाला गे मामा दाणा मामा दाणा कितको येतालो न्हू हांव 95% म्हणटा स्टार्ट करूया म्हण टॅम्पे हुई सो तुम्ही ऑन दर ओके 10 रिमूवल रेसिपी म्हणा काय ना रे बाबा मैदा पीठ घाल टर्मरिक पावडर निंबू झालें वेलकम मागे रेसिपी दिलेश मेरे तुवें बेसन का आटा बेसन जाय एक सेकंड गुलाबी साडी स्टार्ट करायचं झाल्या बैंगन यू शुड हॅव लिसन टू एच एंड हेल्थ अँड वेलनेस बाबा 150 इज नॉट आता किती डान्स दाखवा पडणार ते 200 रुपये बोलते ना टोटल किती 200 झाले 500चे म्हणले सिंगल डान्स 500 डबल डान्स तुग्यान मुगेलो 1000 नितिन आय रिस्पेक्ट युअर दिस बट नितीन ने रॉंग सोबत दिला बट थँक्यू या बट थँक्यू त्या की कतार म्हणून टाकायचो कित्याक बघ आता रानी तू आता हरवला न्हू तू तांबडे काजू कॉपीराइट दिव म्हण चल ते हांव कॅन्सल जायत मागीर वर्ड बीप करा वर्ड सारखा अरे बघ अरे येता 100 फॉर इच अरे ते मेळनाय 100 ते 30% कट कोता यूट्यूब कितू मेळटा रे 75% हांव मेचकोना तुम कोराय The way Elton looks at Steen. हे तुम्ही आतला बोल ना बरं तू आणि गो स्टार्ट करा मरे ऑक्शनात दोराय मोठ्ठो स्टीनाक आणि कितें हें चार तुवें तो वेस्ट क्या करता सुपर चॅट कितें चारपा न्हू तुवें क्वेश्चन न्हू
तुझे कितें घालपा मरे ती क्वेश्चन खेळ करूया मरे तुम सगळी म्हणटाय कितू सांगताय रे 45 हाय 45 वाजून 93 म्हणटाय 45 yeah 45 25 झाले सर. टी एंड डी हेड्या ओके तांबड्या काजू क्वेश्चन्स म्हणतो इझी येतली ऑटोमेटेड आसतली चडशी सो भिवपाक कांय गरज ना तशें रे आं share this tab instead ओके रे एक सेकंड राय सेटअप माझा सेटअप त्याच्यामुळे तुम्ही किती विचारपाक विचाराय ऐसा हारवल तो ना अरे प्राईम पहा हाँ ट्रांजिशन ओके डन ब्रो एक काम करतो ब्रो एक काम करतलो सांग डेअर लिसन नो वुमन नो क्राय सॉन्ग लिसन वुमन नो क्राय वुमन नो क्राय ते कॉपीराइट पडटा बरं चल स्टार्ट दिसती पडटा तुमकां सगळ्यांक टी एंड डी हेडपा आमी स्टार्ट करूया Did I miss something? Yes, you missed. तगे आणि काय करना आम्ही हू पिकाबू पिकाबू चल स्टार्ट करूया मरे नो वुमन नो क्राय म्हणजे कितें नो वुमन नो क्राय म्हळ्यार चोड ना तूं रडपा तू डीप रे मिनी म्हणून तू टांगा रटलो ओके स्टार्ट करूया सो पयलो आमी हारवल त्याक मनशा पयलो दिया न्हू दान हारोल पिसाला हांवें केलें मग गेलें तूं कितें सांगत रे ओके पयलो कोण येता सांगा बेगीन गायज पयलो कोण येता सांगाय छोटी बच्ची मी और स्टीन एल्टन तू कोण गो तू ओगरा तू हेडपा हा गेमी भितर एल्टन एल्टन. ना एक एल्टन येता एकू एल्टन येता वेट चॅटिंग करे एल्टन सर तुम सांगितली ही छोडू तुगे सपोर्ट आहे तू लाईक जातो ना ते बरोबर मुगे नाव कोण काय तुझे कॅरल नादिया अनुषा बरी आहे तुम्ही बरी आहे कोण म्हाका जाले जिंकले कॅरल रिया मोरा तुमगे फ्रेंड तेगे फ्रेंड गो लंडन ना कॅरल रिया मोरा उडा सता मारा एल्टन बाबा तू म्हाका मारिया डिसोजा ही सगळी चोडून गेल मरे ते ग्रीमा होय पिकाबू चल मेजॉरिटी विन्स कियारा डायस मेजॉरिटी तू विन्स गेले? लेट्स गो कियारा डायस म्हाका गात कितको हेडे रे हेडपान रे ती मारा पर ओके इंग जनरेट मारया प्रो 3 बेस्ट ऑफ 3 करूया मरे कितें बेस्ट ऑफ 3 आता वचून डिसाइड करपा मेळटा म्हाका ओके आजची हांव रेडी कोण तो बेस्ट ऑफ 3 आता डिसाइड करपा मेळटा इफ यू वर एबल टू लिव टू द एज ऑफ 90 and एजेस ऑन करपाचें either the mind or body of 30-year-old for the last 60 years, which would you want? Very boring. Skip. मागीर आणि something असो येतायचो dirty NSFW येतली If we had to choose between dating someone ugly who is oh good in okay now we got things up eyes. okay we want this I hope so परतून एक डिस्क्लेमर देतो सगळ्या हेजे मुखार तुम टीव्हीचे बी मुगे हो व्हिडिओ चयता जाल्यार प्लीज बंद करायत बंद कराय मातशें हय आणि कोण समज रोखडी ऑफेंड जावपाची या कोणाकूय अशें करून नो डर्टी चुबो आनी आयकपा नाका जाल्यार ती बीन स्ट्रीम बंद कराय हंबल रिक्वेस्ट सो आतां आमी सांगताय आमी तुमकां मोगान सांगता मोगान सांगताय आतां आमगे सो कॅन्सल विथ करशाय सो सगळीं आमगे आतां व्हडली मनशी गेले जाल्यार आमगे बिरमूट आनी गांजील उरले सो आतां आमी स्टार्ट करूया लेट्स गो If you had to choose between dating someone ugly who has good in bed or someone dating someone hot who was bad in bed,
which would you choose? You Wait, have to answer, brother. I think dating someone hot, but इतने बैडी से बहुत ना ज़रा मैं काम क्यों करूँ? तू सारखं न Yeah, बोलली. yeah. Actually, wait, dating someone hot because even if she is ugly, I think dating someone on the basis of good in bad, bad in bad, I wouldn't go, and I will prefer good inside, good inside. बरा combo. अरे बरे काढी झाले आम्ही मुळे good in hot in अशाच पाहिजे. Yeah, ugly. Okay, I answered now. आज कोण? Truth or dare तू काय नाहीस मरे. Truth नरे, dare काय सांगेल ना? Okay, चल. Dare मागी करूया, पहिले truth करूया. ना आम ग्रीमा ऐकू येत गो? Okay, reconnected. ग्रीमा ऐकू येत गो? Okay, reconnected. झाले. Yes. Hello. Some technical issue on the screen. Okay, now can you all hear? Some technical issue. ऐकू येता सगळ्यांक? Can you all hear? Yes. Okay, now chat. chat आहे सगळ्यांचा. Chat पण नाही सध्या. Chat मासे करायचं या? Can't see you all. Yes, नाही आला. त्यामध्ये नेट येतं अनावरती जात नाही. तुझं फ्रेम ड्रॉप झालं. Okay. फ्रेम ड्रॉप होते. 7,000 KP. तिथल्या पाहिजे. Okay, दिसती पडा. Okay, so now let's start. आज कोण म्हणा? आज टीन असती. आज टीन हो कोण? हां नो ग्रीमा ते बी सुसेगा ना मरे तुम कित कॅमेरा चाहे तेंका दिताय हाडो. एक दिवस गेस्ट म्हणा का असं ती मग तुम कॅमेराच्या हाडपाच्या गेल्या होता वेरी सॅड. का पागल करूडो आएगा. फ्रेम ड्रॉप झाला. ऐसा तो है और तेरा चाहता था चैट. क्या आता. Okay, आओ तू खेल रे. ग्रीमा majority wins ग्रीमा. हाथ ग्रीमा रेडी मगो. छोटी बच्ची Truth. ऋतु Okay, so let's start. Yeah. Best date you have ever been on? 3 चांस पटाए. Skip. तीनामध्ये एक नाही सांगा पडला उघडा सर. Okay. What do you like most about a What would person you asking like? you? किती किती रे तू. अरे ते आहे चालवायचे. ओके. आहे चालू का? Last skip करू हम. लास्ट तो या कितना है? सांग. Yeah, skip Who करू in the group of 50? Who in the group would be the hottest in 15 years? Which group? आम्ही तिघांमध्ये. आमच्या तिघांच्या मध्ये I would say you. ऐकेल तू सगळ्यांनी तू ऐकेला. थँक्यू सो मच फॉर द कॉम्प्लिमेंट. तर आता आईला प्राऊड ऑफ यू डिअर होई जीवन. ओके, थँक्यू सो मच. आय डोंट नो व्हॉट वाय प्राऊड. थँक्यू. मरे आता पोतून तू. आतेला झालं नाक जोडायचं लय रे पोतून तुम्ही. ए तुमके फेवरेट आहो ती चिडवागे फेवरेट. चिडवागे फेवरेट हा तीच कॅरल डबल कॅरल आणि काय तू काय करता. Worst date you ever been on? वर्स्ट डेट हो. होय. रान दिवस सांगपा मेळटा तशें 3 आहे ते. चेंज. Have you ever had a one night stand? म्हणजे एक रात्री उभं राहपाचें. रातभर उभं रावलो हा. वन नाईट स्टँड. येस. सांग कितें कळना. वन नाईट स्टँड म्हणा वन तुका कळ्ळें रे म्हाका डर्टी म्हणून. बट ना चेंज कर. लास्ट क्वेश्चन. धर्टी कोण घेवप पण आमकां कितें खबर ना. गुडगेसो. वाव 40 लोक चोयताय मुगो. वाव कितें अरे जालें. हां. What is the most attractive quality in a partner? हें म्हणटा दिसया तुका. क्वालिटी. हम्म. पर्सनॅलिटी. हैं क्वालिटी रे. होय रे तेगे आखी बोल पर्सनॅलिटी म्हणून हांव.
आणि क्वालिटी किती वेट चाललंय रे. ए कसो आन्सर दिल रे आणि को सारकोची ते आन्सर दित मरे सारको असं नितीन आणि सारखं दौड लापिता आणि दुसऱ्या दिवू आणि किती सारखं सांगेल नाही झालं होय झाले जिंके मग पर्सनॅलिटी चल आता हांव मुक्ता तू आउट दिला त्या मागीर सांगता तुका व्हॉट्स द मोस्ट रोमॅन्टिक थिंग यू हॅव एवर डन मुझे हुई रे मुगेल हे तुगे जाता ओके आन्सर मोस्ट रोमॅन्टिक थिंग यू हॅव एवर डन सांग मरे हांव सांगून म्हाका जाय तुका कितें सांगता बरोबर आहा हांव सांगू What is the biggest turn off in a partner? Okay. टर्न ऑफ ओके काय करूया? बोला तीन सहित ना. What's the best feature of caution? Ask करू. म्हणजे किती काय? ओके क्वेश्चन चाल तेणे हांवें चालो न्हू तुकडे ना कोण कोणी चालना. हांवें म्हाकाय चला. म्हणजे पयलींचे. पयलींचे पयलीं कितें जालें? Worst quality in a partner. फर्स्ट क्वालिटी Bad Turn quality. off. Turn off is I guess I know the answer. yeah but when she okay. prioritizes bestie. More. Having bestie is good. बरोबर कार्या. Grima Braganza, you are the one. What's the weirdest thing you dreamt of doing with a boy girl? ड्रॅम्ड ओके चितला. सांगो सांगो. हा सांगा Skip. सांगपाक ना तेरा. What is your opinion on love bites? Do you want to give me any? मी They're I cool, but then I don't know to give love bites. Sorry. You don't know to give love bites? I don't know to give love bites. I पोट said. पोट ओके. थोडी आम विचार पण ते ही पोट माल मारे तेणे असं रे बोट मार ते खवं नाही ना यस तर तू हांव ही what part of your body do you enjoy the most on a man woman? Not a woman. Oh my god. लिप्स Which lips? सुडलो लिप्स which lips Which म्हणा lips? ते काय तो चेड नको एकू बाय लिप्स ओय तुम्हाला पिस्सा मागित गो विच लिप्स Do you enjoy the most on a woman or a man? सांगलं रे. woman or a man म्हणारो अगो what part of your body do you enjoy the most on a woman? Okay. Okay गिरीमा तुगे चान्स आणि तू घे रे. what is your favorite व्हॉट इज युअर फेवरेट पोझिशन होय रे सगळं मामा चेंज काय घेणार बोलना माका पण पिगी would you ever sleep with your ex's best friend? No. तू आन्सर तू केलाय होय मी माय ना रे ना मग गेले तू आमच्या केलाय? friend गिरीमा नो मैं आन्सर केलो नो ठीक आहे नो होय No. एक्सागे बेस्ट फ्रेंड और No. असोसिएट होता ना ओके झालं ना आन्सर केलो आता ग्रीमा गिरीमा सांगो अरे चॅटू कोण आहे अरे मरे ही स्ट्रीम मेंबर्स लिहिता ओ ही स्ट्रीम दुर्बा आहे ना आम्ही हिस्ट्री म्हाका नागडी गेला ती बदलली पाकून जाई Keep the question. Although you know me, dreamt of why okay change describe your idea of a perfect date okay सांग best सांग it's सांग Okay. Wait. from start to end huh? Okay, wait. Wait. Okay. Yeah. Okay, fine. Wait. I have this note also of this. एशको ना सारखी डिटेल सांग Wait. की पहिले Okay. तो See. देर ओपन करतो Okay. The fancy date as per जाईना first फुल of all. डेट Like a normal date. आणि हनीमून दिकू येपा Arey, shut up, wait. Okay. See. No, I'll start. Fancy date, like a normal date. Okay. Okay. First, mountains अच्छी असपाचे है. पहिले Like, सांग okay, Mountain fine. अच्छी. Enter भी कोई पण Date block संपाचे है. केली. तीन door open करपाचे. किती माउंटेन्सचे दोर हुचे Mountains, I said mountain. दोर हुचे मावटाना दोर हुची तुझी आण पुसवे लागित तीन दोर
अरे फर्स्ट सांगता तीन कारा डोर ओपन करपाचे असेल मग भितर घेवपाचे बरे करून कारा डोर बंद करून तो वचपाचे मागीर बसपाचे एंड देन कार माउंटन्साचेर कार वचपाचे डिस्क्राईब ओके ओके मारुती सुझुकी 8 कार एनीथिंग वर्क एज लॉंग एज इट इज अ तो कार एवढं गोरी कसं Anything तुझ्या works. चिंता कारण ना ऍक्टिवा हाँ फायची की इनका नाही पाहिजे ना एक्टिवा घेऊन ऍक्टिवा फायची की नाही पाहिजे ना डेटिंग होय ते चटक घेईन चटक. कोण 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 तेच म्हणाले हो सांग पण ओके ओके फाइन मुखार एक नो नो मुखार एक Okay, मुखार सांग. after mountain thing play dates वचपाचे okay and after that after like in a lunch bean jalmatri in the evening pottery date and Pottery? then last long drive last like end with long drive सांग अरे सांग आपको सांग like last afternoon like snack in afternoon lunch kota afternoon lunch jalmatri late long drives with pizza and some wine though I don't drink but okay and then he should drop me safely back just to start to end सांगलाय आता हे सगळे Perfect बरे आम्हाला definition. तुझे आ, मामी ते तू दाटवली okay फक्त ते वेगवेगळे मग फ्लावर्स हाडपाचे ते मग फ्लावर्स हाडपाचे and a teddy bear and chocolates थॅडी आज ते पहिले ते सगळ्या बरे पाहिजे. सगळ्यांची की तू पॉटरी सांगितली माउंटन्साचे वचपाक जार होता मग एकूच होय कधी सांगा आपण एकूच करपाक जाय हा yeah it's okay ओके तेला डोंट अरे एक्सपेक्ट start आता to end सांगला की तुझा कोण होता आता स्टीन मरे हा लास्ट मुगे सांग ना तुगे लास्ट मागीर आमी डेराची या ती डेर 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 म्हणटाय बरें मारक मरे चल मरे तुगे तूं हाय ते एक्सपेक्टेशन गाड जाय खंय माउंटनाचेर वचपा जाय पॉटरी आनी करपा जाय घराक आयदन करपा जाय बाकी खंय पिझ्झा लॉंग ड्रायव्ह पेट्रोल कोण खाता रे हा गाड बेगीन तू चटक घेऊन लॉंग ड्राईव्ह गेला तुझी हार्ट वाट दुखतो मग टेडी बेअर ब्रो यू एंड टेडी बेअर सेम स्टीन डेअर करूया आता गैरिया मोरा अय तू लास्ट जाल ना मुगे लास्ट का बात नाही ना ना लास्ट तुला ना last तुला वर्स्ट डेट चला वच्चो hashtag आणि रे जॅमू जॅम करा कोल्ल्या जॅम आणि कोता दी someone then both of the thing you नो I नो know चालेल Have you ever slept with someone and then woke up with... No. अच्छा शेक तो इजी मॅटर आहे का असं बरं गो टू ग्रेव्हयार्ड ॲट दिस आवर घे किती नेत्र हाय तीन डेर चल आता अंकल डेरा देखून तीन चार आहे हांव डेरा तीन चार आहे तीन सड्डे सा पाळी जाल्यार करपा मेळना मागीर किस पीस मारून म्हणल्यार कितें करपा मागीर ओके ओके डेर आंबलचो या लेवल कितें हातो लेवलचे होय लेवलचे पहिले तो स्टार्ट शार्ट डबलचो या बिसनचो या डेराचो या ओके बटन माता ओके बटन मार we spend someone oh मोन करो हांता ते हा ही स्ट्रीम प्रायव्हेट येता अनेक दिसणार नाही शेअर अ स्पायसी फोटो इन द ग्रुप with the group विथ द ग्रुप सॉरी ओके फ्रेंडली करूया सारखें डेंजर और थँक्स टेन्सी जायत आम्हानी कॅन यू से आय लव्ह यू विथ युअर लेफ्ट हँड what किती किती जायत थिंगा डेरांच्या प्ले वन play सॉन्ग यू once गेट ऑफ टू किती आता डेंजर हा ते हा ओके मातशें डेंजर आता चॅट मातशें डेंजर येता Caller related, the group can ask one question. ओके फायन Okay, Okay. okay, ओके okay. हें करपा आतां सांग क्वेश्चन सांग पयलें डेर कोण करतलो हांव न्हू रे हा ओके तुझे हा मुगले एश येतले हा हय. बरं हाते हा कोतो थँक्स सांग क्वेश्चन विचारा कितें बेगी कोणाय पयले ते विनर हा आणि म्हणा काय आपण आयशिले तुम्ही विचार तुम्ही property सांगा कब मिल रही है तेरे को तुम्ही सांगाय मरे प्रॉपर्टी कब मिल रही है हा प्रॉपर्टी कब मिल रही है तेरे को
प्रॉपर्टी हमको क्या डेयर नहीं. हेलो आई एम बिजी. हेलो आई एम बिझी. कॉल कोण? युअर इन्कम. वाव. बरं. हेलो आई एम बिझी मी आन्सर आहे का? मेंबर नंबर सांग. व्हॉट इज इन्कम आहे? इन्कम. ओके गुड. एसको सांगत राहा. 1,71,000. आणि एकदा सांग बरं. ब्रो मेनली गेमर. आणि इथे चराय रे. Can you smoke cigarette in front of your dad? काय किती रे ऑल. होडी ना जाल्यार. अंकल सारखे ओय. कष्ट नाही करत. तू मात म्हण आम्ही मात आहे रे. हा? किती गायला. किती गायला. म्हणजे किती गायला. हा किती गायला. अरे फोन कोण चालवायचा हालो हा. किती गाणं अरे. तू आणि किती येतोय रे ओके गाणं. ओके. मग बुक रीड कर रे. बुक रीड कर बेटा बिस्तो. आय मीन हायला मी बिस्तो आता चेंज करता. टेल मी ऑफ 5 डिजिट फोन नंबर. नाच रे. बरं इथे सांगाय ना. 9,8,13. बाय द वे ऑल पास. पासू. हा तू सगळी पास सर रे. चार बाय सरलो. पास 12th वर्गी पास तुम्ही सगळी. रिया मारा पर्सेंटेज किती येल्या. बायल कशी आगा आमच्यार. मम्मी कैसी है. मम्मी कैसी है. वी आर गोइंग ऑन 5th. अरे यस. थँक गॉड. प्रँक कॉल. अरे किती सांगाय ना आयडिया सांगाय ना रे. किती करू मोठा बिस्ताची. यू कॅन कम लेट होम एट नाईट विथ मोगरा फ्रॉस्ट. 71 डिस्टिंक्शन ना रे. 71 डिस्टिंक्शन. ना फर्स्ट क्लास. गुड कॉंग्रॅच्युलेशन्स. क्लेटन कार्डोझो -85. गुड ब्रदर कॉंग्रॅच्युलेशन्स. डिस्टिंक्शन निघा पेडा बहीण. पेडा पेडा. आणि कोणा आले टाक तर. बाहेर गेला. मारी ना मास्कारेनच बरे हात रे. हा तेजरा बालकी शागा मी. बरं असा. बरे ते तुम्ही डेरा ना सर आम इथे आमची पटा भूक लागल्या ना रे. आणि किंचे आपण डेरा दिला रे आमच्या मध्ये. टेक ऑफ वन आर्टिकल ऑफ क्लोथिंग. ओके. यू बेगी जो यायला क्वेश्चन सांगाय बेगीन. येस चॅट तू येस तू मी ताई करा. येस बेगीन. स्पॅम करे. येस एल्टन आहे या डेर. आता एल्टन आहे बॉडी दाखवया. काय मुडी नाहीस बरे. काय मोडी नाही मी रे तुम सगळ्यांची नाच झाली डेअर करता ती. 69% Article. कॉंग्रॅच्युलेशन ब्रदर. मेनली गेमर कॉंग्रॅच्युलेशन्स. Yes. थँक्स. येस रॉडना म्हणाय झाले. येस 2 इले. स्लीप ऑन नो क्रेप किती रे. येस 3 इले. तोच मिठा आपण तो मुडी झाला. मेजॉरिटी विन्स. जिओ पाकिट केला. जिओ पाकिट अरे आव नको. थँक्स डिअर एन यू टू म्युटी बाय एरन रे हाव. ओके तबर कडे मग एक गिवली फोटो करता. एल्टन जिम प्रोग्रेस दाखवय. एल्टन ना एक गिफ्टी. सो येस मुडा रे सगळ्यांनी. येस हांव पॅन्ट काडटा. ओके पॅन्ट दाखयता. राव कित घायलो हा पॅन्टा भितर. चेड्डी घायलो हा. मग चेड्डी घाल ते कितें. अरे ते सांगले कितें ना डेर कितें हा. ते गॉमन आर्टिकल हाडला वसा. हाडला. काळ कुळ भाकरी. पेंट काढा पॅन्ट चेटा तो पेंट पॅन्ट तू तुगे दिसती पडपाक बाय भितर आनी एक पॅन्ट घायला. हाय कैसा चीटिंग करता टी शर्ट घालायचं एरिया मार सांगता. नवी वन टी शर्ट तर काय ना गिफ्टी फोटो तू देम मुकत होत्या ना तो वेट ये टी शर्ट आणि लास्ट बरी डायरो नाही रे का. एकसाच गुणायले तर मग घालाय डुब कोणू एक नागड होता म्हणता सेम येता किती रे. Same at time. Read lyrics to Baby by Justin Bieber in the group. Okay, या करू आता. And I was like, baby.
Ew. काढ म्हाका रिया मारा रिया मारक थंय रिमूव बॅटन टी शर्ट बरें मुगो तूं नाड नाड म्हाका ना तुम गायला ना चॅटा काळाय म्हण कोता आलो तुमगे सपोर्ट नासता आतां कितको नागड करू तेका हांव तुमगे सपोर्ट करे तुम नागड ते या फोन वॉलपेपर काय ना रे चला हें मुटा हें कातर मुटा जेट्रॉन हय नागड करे स्टिना नागड करे कोण म्हाका सगळी नितीन तो बेबी मुटा कातर बेबी मुटा क्या दिसती पडा स्क्रीन ग्रुपा घाल मरे रेडी मरे You know you love me, I know you care. You shout whenever, and I'll be there. You are my love, you are my heart, and we'll never, ever, ever be apart. Are we an item? Are we just friends? What are you saying? Who said there's another? Look at these girls in my eyes. My first love broke my heart for the first time. And I was like, baby, baby, baby. Oh, like baby. बरोबर आज तुम दोघांनी डायरेक्ट तरी ना घराच ना हांव स्ट्रीम बंद करून कितें रे ग्रीमा पयल कोतले ती राव Singing or crying रे bro is about to get sleepy. Feel full feel. आता यार आज तुम दोघांनी तर वावडा डेर आना बा काय कोणाले ग्रीमा आयडला ना तेचेच मरे अच्छा ग्रीमा होगा टेक वन गाडी ग्रीमा होगा We're trying to skip. and the relative है था play one song you get off to share us spicy photo naga share तेच मरे तेच अरे चेंज कर देंगे स्पाइसी खाते हैं फ्रेंडली कर रही है ग्रीमा एक्स there dirty करा तुमका जावाई dirty को तुमका improvising किती तिंग माई सारखी डटी येतो मरे ना हिंदी बोक दाखय मोठा oh गाजी हेच करा जाओ कि तू सारखे चोळी dirty ना रे बा और होटल है okay किस में लगे इट्स फर्स्ट टाइम इट्स द फर्स्ट टाइम चोड है सॉरी की डटी रोल प्ले I can't see it. no चोड है जरा चोड हाय ते अरे मग चोड दिसना काय सर नो प्रॉब्लेम इश्यू मी कसे ग्रीमा कर दो तो नाही चोड dirty हाय ग्रीमा माशा आमी दिया चोडून तेका लावन तेका आमी तेगे वुमन कार्ड तुमका दोन तेका एक इजी डेअर दिया तुका दाखयता राव बरोबर माग दाखवायचं तुम्ही ग्रीमा वुमन कार्ड हेटाय तुम्ही डेअर डेअर फॉर फ्रेंड्स गुड फ्रेंड्स bad friends गुड फ्रेंड्स till then call your dad and say you got engaged यस चल make out Well, the my video dad for won't 10 pick up. seconds. 10 seconds ओके कैमरा ऑन करो फटाफट दो थिंग ना Okay, I laugh, think this laugh, now laugh one like a minute. pig, it's all. लाइक आओ ए झालं हांव कोता Laugh like a pig, it's all. बरें दिसता, it's all. ओ जोकर काढ वचोय रे हो राइट मी अब लॉस पिकी मत मारे तो piggy दुकरा माशा बाप आवाज कर. सारे कुतर डर दी ओ किती रे नितन अरे मामा फोन म्हणा का ये बाप टाइम झाला बरोबर सांगा बेगीन ग्रीमा चल कर दुकरा माशा आस हा अरे ए
रोड म्हणना दुकोर रोटा दुकोर दिकू दिसना तू करत दिसना ओके कितकोन ते साऊंड कितकोन कोता करून दाखवया म्हाका एक पाटी पिगी नाक बेमार भितो काड्या भशेन काडता साऊंड जाता मग कोड्या जायना कोर तू दुकोर अशी मग तू ना वर काढ अरे चेंज कर रे ते चेंज करू देर अगो सगळ्यांना जायना गेलो काय दिलं तुका म्हाका दिसली ती माजरा सुणी आवाज काढ आहे बरा रांच मात्र तुम सगळे म्हणपाचे गेला हांव म्हणपा सगळ्या तो बरें लायक कितें मेळो डेड कितें ते ऑफ कर ना पेप्पा पिग त्या पापे फ्रॉम मिशो कितें कितें गुड पार्टमेंट द होल टाइम स्पाइसी एंड फनी make out with the closest hole, call your ex and tell them you miss them naka naka no ways I'm not calling anyone no ways put ice cube in the underwear मुंगे गायला तुझे घाल्या अगं सगळं लायचा ए केसो ले कोणा अगं तू करपाक कास्ते एक तर दिसली पण नाही आमका I didn't tell you bro to sing a song. अरे मुगे स्किप कर रेस्टिना धरा आता ओ हुईला हट तुगे कोण असतं मुंगे आगे तसं write a status on Instagram praising another player आज तो स्टोरी घाल Player? मी अकाउंटाचेर स्टीन इज द बेस्ट स्टीन Yes. एंड एल्टन इज द बेस्ट yes yes ओके मेन स्टोरी मेन अकाउंटाचेर हां Okay. स्टीन एंड एल्टन इज द बेस्ट मेन्शन करू तुमका ना मेन्शन करू नाका स्टीन एंड एल्टन इज द बेस्ट बिस्टेंच रँडम random मिस्टर जॉन आटला बॅकग्राऊंड No. काढलो आणि एल्टन एंड स्टीन इज द बेस्ट ओके oh, don't skip yes oh मुगे बुरको नो Rajesh. डोंट स्किप यस ट्रू आता आम्ही स्टीनागे डेअर सांगाय चड्डी आयस घालपाचो ही अंडेवर आयस घालपाचो तकले आयस घालपाचो हिंग घालपाचो सांगायस स्टीनागे लास्ट इयर मागीर आमी वयताय बाबा सोडगो जालो मेंबर्स ओनली हिस्ट्री मेंबर्स ओनली आनी एक व्हिडिओ घाता कुछ रे हांव सामने टापा गेलो हुई सॉरी हो सांगले पाणीपुरी हांव गेलो तर हां ओके स्टोरी हॅज टू स्टे फॉर 24 hours करेक्ट आणि कितें सांगया ए मातशें आमी तू हार्ड कोता कितू इजी oh easy एक काम करूया. बरें एल्टन एंड स्टीन ए होल्ड कर गो राग ओय राग ओय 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 वेट I seen Oh. the okay ओके oh, राजेश दाखविता ऐक एशमो बरे एल्टन एंड स्टीन आर द बेस्ट पीपल इन काबार स्टोरी सांग स्टोरीचा काबार व्हाट इन चो काबार सस्पेन्स ते तुक माय एल्टन एंड स्टीन आर द बेस्ट पीपल इन काबार चिली किती माइक ब्रो ग्रीन चिली मिरची पावडर घाल ग्रीन चिली घालून तिका चेड्याक मिरची पावडर ब्रो तेका सांग 10 ग्लास सुद्दां पी म्हणून सरबतच करपा रेसिपी दी नेक्स्ट सगळ्या ते पार्टी इन बेड इन द वर्ल्ड इन द वर्ल्ड करपाचे Elton and Steen are the best boys in okay best boys girl. Elton and Steen are the best boys in ... in the world म्हणून बरे कळना तुका पण चालेल इन द वर्ल्ड इन द वर्ल्ड कोणे चले इन इन द डॉट वर्ल्ड डॉट इन द वर्ल्ड अगो ए ते घालपा न्हू ते तू डॉट Ah, okay. घालपाचे 3 डॉट घाल तीन हां ब्लॉग बना बाबा ब्लॉगर एकलो हाय both are best in vlogs ना vlogs भितर सांगतो तुका तुम दोघांगे कॉम्बो लायक जाता तुमका सिंग मराठी सॉन्ग ऐकदा गे हांव कित्याक मुत्रे हांव कथा किरे अगेंडा याक म्हाका दाखडो चोवपा अगेन बिरमुटे येई
गाय होती है इन ड्रिंक माय लेमन का ज्यूस हुई ओय रे गाईज नेट स्लो हा खबर ना तुका काय झालं बेगीन सांग इट झालं ऑन रे, रॉय झालं. आवई झालंय झालं गो चल रे अच्छा स्ट्रीमिंग येते जरा एक सेकंड चोपा दे राव ये मोठं ते गेली चोपा दाखव तुम्हाला काय एक सेकंड ट्राय आवडचा काउंटर आहे ओके इन द घायला आवट्यान इन द कित्याक काय ते इन घालपाचें रॉय ए डिलीट करा इन द घायनाका सेटिंग होता I एल्टन एंड स्टीन are in the world the best boys in dot so yeah guys Hey, brush up in swimming pool with my eye. forehead तीन ताती मान फोन मुगे रूम चिकला तो लाऊं ना बाबा एल्टन केना मिलिटरी भी होस रे ये आहे सर बाबा तुम्ही असले करा बारीकशा आम्ही बारीकशा करतो ना किती आहे बारीक सांगला हा ती कित केला किती आहे कित केला आम्ही विसरलो कित केला आणि कित केला आवय त्यातले आम्ही माझा असं यांचं अरे विथ टी शर्ट थंयचं टी शर्ट डान्स जायचं गेलं लायक झालं तुगे डान्स सारखं ब्रश योर टीथ विथ शेविंग फोम हुई पता शे क्लीन शेव कोर क्लीन शेव बोंगो छोटी बच्चीचा काय करते बोंगो एकला मग बोंगो माका नागड कोण नाचयला आणि मुगे बोंगो काय गं, काय गं? बोंगो ए सोदार अकाउंट गेमी वचपा जाल्यार सांगायचे टाइम तेजो म्हळ्यार एक एप्रिल एक्सिगो मॅच कोण वचपाचो सेमीफायनल्स येस इट वन रॉय काय रॉय हांव गांवठी हा जरा सांग गांवठी हा गावठी हा म्हणजे हा मग ते एशको सकाळ दलो हा ते असो हातो तें सकाळी आमगेले कोण खाता ताती सकाळ ते न्हू हा. सकाळ ते उदका घालून धरपा पड न्हू नाटक का दिसता ते उदका ते सकाळ धरू पडते हांव सकाळ हात तेशको अरे आजा कमी आडा गिली दाखय रा गिली दाखयता एफसी का गिलिबी. जिंकतले एफसी का कोण राज्य वचपाचो एफसी का मॅची गो गिलबी गाय होती ओय रे गात स्टोरी गात म्हणा कितो वचत लागत का येस इट जेनविया कॉन्साल्विस येस इट हय केसो मूद मारतात पळय अगो बेगीन कर गो बाय स्किन त्याला म्हणत किती डॅड चेहरा मामी कोण मानते जीव अरे मामा राव डन गो काय सगळे डॅड्स या सगळ्या जाल्यार एल्टन एंड स्टीन आर द बेस्ट बॉयज इन डन ओके Done, डन done, डन काढची हा रात्या मध्ये काढची होय आमचं येतले तर आता तुगे सांग ओके राईट आय लव्ह यू ऑन फोरहेड एंड पोस्ट पिक्चर ऑन इंस्टाग्राम त्या काय सांगा तुमका सांगता बाबा तू मग गुवाय दिला हांव गु तो या इजी वाला Okay, let each player choose one word and attempt to form a sentence with them and post on Instagram. फेसबुक अरे Instagram तुका Facebook कडे हा फेसबुक फेसबुक हा मुगडे Instagram ना मुगो मॉडिफाय करपाची डेअर मॉडिफाय करपाची अरे फेसबुक आहा नोट्साचे का ओके तर हेजेर आहा send a selfie to someone you haven't talked to in the last year or Instagram. Take a screenshot and send the group, no? बन्ना Talk. ते किती NYSCC सॉन्ग Grazie, कसं सांगते Talk कधी तो काय Talk चला तुमका Talk चं पाय तुमका गेलं येस आता मुळशा नागड कोण तू असं सांगणार काहीतरी अच्छा हिट सांगत होती कोणा का
Play the bottom of your shoe now. Cry like a baby. क्राय लाईक अ बेबी फॉर अ फुल मिनिट चल स्टार्ट करूया मरे ओके For a minute. फॉर अ मिनिट चल टाइम जरा 55 स्टार्ट कर काढला तुका तर डेर स्टार्ट करायला सारख 12 आम्ही साइन अप करूया आज कशी केली स्ट्रीम सगळी एक काम कराय आता स्ट्रीम कवर जाल म्हणटरी असो आणि ते व्हिडिओचे कमेंट मातशे माराय तो एंगेजमेंट डावन आहा त्या व्हिडिओचो दुसरे. कॉर या तेजेर मातशे असो आणि कितें कितें कमेंट जाय तो कमेंट माराय Yes. छोटी बच्ची इज मॅड कितें एल्टन इज मॅड स्टीन इज मॅड कितें कितें कमेंट माराय असे आनी कमेंट माराय ही स्ट्रीम जाल म्हणटरी ओके Yes. मातशे सगळ्यांना कमेंट मारपा आनीक मागीर तुमची जावं जाय Share जे करून मरे एल्टन मोठ जायत आयला आगे रायता समथींग मायंग पावल मुगेली कितें आमगे वगूच जालो आमी जेवपा जाय आतां अरे हिंगा न्हीद मरे आज समताची मी पडपा जाय. एक दीस न्हीद पाय आमगेर न्हीद कित्याक उडोवना बिचारे. सोंपल्यात रे भुताची. तो शाडू पडपाक भुरग्यां भाशेन न्हू. हय बरें आसा भुरग्यांनी कितें करना. अरे भुरगे एशें कोन्न अरे धाकटे भुरगो ऑर्डर करता आतां. करता उपोट काय रोणा. एशें करून नाका ना हट ना एशें करून एशें करून शेडो चेरी शेडो तेगे सुणो शेडो ते तेगे ना रे ग्रिमालो रोड कितें करप जशें करून भुरग्यां म्हाका हांसो येता मरे रोड ते भुरग्यां मातशें ताणे कितें कळना. अरे भुरगे रॉड केला ओलोय का तसो रॉड का म्हणटा भुरगे अरे तितून धाकटो भुरगो एज थोडी दाखयती का भुरगो म्हणून. अरे चाइल्ड रे बाबा भुरगो पोटांतलो सारको पोटा रोड पोटां सोतना भायर येयला भुरगो आतू रॉड चल यूज ओय रॉड आहे कसो भुरगो रॉड का म्हणटा आचोय नेरो ताई मुगे पोटान मायगे पोटासून भुरगो आतां भायर येयला भायर येयला तेका जालें 2 दीस 2 दीस आतां तो रॉडपा स्टार्ट जालो जालो आतू रॉड 2 दीस जालो हय बोगाचे तापड मार मागीर रोटना रे तो. ओके रारा म्हाका म्हणटा एक पाट मातशी आयडिया दी रे ती म्हाका कळना भुरगे ते कितें करता कित्याक भुरग्यांनी हें करा स्मॉल बेबी क्राईम आता चोय गो तेका भुरगे कितें रॉड देवपा नाही धाकटे भुरगे बेपटी अशें रटाय ना रे 3 मंथ्स बेबी रे तो हय 3 मंथ्स बेबी 3 मंथ्स बेबी न्हू 3 इयर्स बेबी क्राय बेबीज हें कितें Crybabies are adorable, अरे बेगीन दाखय रे कितें रॉड ते whereas Happy Flower Mila, both are 9 inches tall. मामा तो राव तुका मामा जर दिताय मरे ते तोंडाक स्मॉल बेबी क्राय ट्रायंग सांग भुरगो तोंडा ते तो रोटा कितें कोरे ती तेंगे भिजयना हे ते इमोशन्स येता भायर आवटिया ना रॉटाय रे ते हांव दाखयता चोय हां 10 आवर्स ऑफ बेबी क्राईंग आतां काय आसूं न्ही सारको हॉस्पिटलाक येयलो होता कोण पुस्को मात go चल शट हां 3 months बेबी 3 months बेबी कितें कोण रट्टे तशें असल्या पण रिक्षा ना टायमर असल्या बापू रे ऐकपा दी एक फाटी रे हांव सारके ट्युनाचे वयता माझं रोटा जास्त रे मेव हे म्याव कोता कोर मरे बेगीन केला तेंचे ताडी ना रे ना येना इथं बरे डायरेक्ट जमत का रारा जाल ना रे तो अशी कावर जाली बार जाले 2 मिनिटं बार जायचो जाले. रोणो 3 वर्साचो रोणो धाकटो भुरग्याचो रोणो हॅपी गायज हॅपी आय 2 डेअर केले एल्टना नेक्स्ट डेर झालं ना काहीच डेर झालं ना कॉल डेड आणि से तू एंगेज झालं चल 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 फोन काढ
फोन कर चल. आता दिस इज द रियल डेअर गाईज. बी रेडी. घे चल चल चल. आता आपण दाडा फोन मारतलो आणि सांगतलो की आपण एंगेज जाला. ओके घे. 10 मला माय नंबर टाकायची. नंबर नाही ना. काय रे व्हॉट्सअप कर रे. व्हॉट्सअप कर रे. गेली बी दाखवेल ना मग रा माशा फोनाचेरच आहे त्या चॅट. चल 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 ये डेअर बरे. हा छोटी बच्ची रोटा घेत रे. आपण अकोलमेंट सांगा. आपण एंगेजमेंट पार्टी तू सांग आता. ये फोन बंद लागित रे. तिथेच कॉलिंग बिस्मार रे. कॉलिंगाचे असणार ना रे. अरे बिस्मार रे बिस्मार. हा सोड रा. किंवा न्यायाधीश असल्याचा दावा करणारा अननोन नंबरवर ना मार पोटा. एक सायबर क्रिमिनल असू शकतो. हा ना तिघांनी सायबर हेल्पलाईन मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेअर तर्फे जनहितार्थ जारी. कॉल बारीक मग सांगूया. आपण ज्या नंबरशी संपर्क करू इच्छिता तो सध्या बंद आ, आहे. माईक मामा फोन बंद मामा आहे. मामा मामा म्हणा हट मामा कोणाक एकदा फोन मार. मामा फोन मारत मामा ओय बढिया. सारखं माशा 1-2 मिनिटां चलपा जाय. हें रोखडो मग सांगा की किती मुठा आवट्या माशी ना काय म्हणपा ना रे. दाडा तरी मारल्या माशे. दाडा को फोन बोलवले, दिला. मामा को दाडा को बोलवले. फोन दिला. असना का अरे ते वाट मारे. अरे नंबर दाखव. नंबर कोण घरा को फोन किती गाणार गेली. निदोल असते ती बाहेर जाऊन रे. तू गेली घराकडे. आणि ते फोन काढाय रे. याचे व्हॉट्सअपचे मार. काटा आलो ती व्हॉट्सअपची रिंग होत ना रे. व्हॉट्सअपचे ट्राय कर लास्ट. फोन काढाय मरे कासाचे प्रँक. स्टीन बेल्ट रेडी असा आहे. तुगे पापा कॉल कर. हांव की सांगू पापा मुगे डेर जाल बाय. हांव कित्याक करू तू कर रे तू तेची पार्टी. मुगे पाय भायर मारता म्हाका. निदोली निदोन घर येता आसतली हर हर. मामा निजली काडे किती काढाय ते काढून चालते. बार झालं ना रे. बार झालं म्हणते ते एकदा राखणे. झालंय. एक काम कर लंगे डान्स कर. स्टीन नाक ते का करा असपासाठी डोंट किस कॉल. ती निदोली ते बेगीन येत काय लोकांनी. रिमा यू कॉल युअर मामा होई. झाले द्या काढाय फोन काढाय झाले. अगं ते भुरग्या मातशे एक पट आवाज करान चड. चल 10 सेकंड बरं 30 सेकंड असा. की मस्त बरें कसं आवाज रे. तू वचपा रे अशी का मॅच बघू. ते आम्ही चल आता मोयताय घरा. आणि एक तो 8 दाखयता रा. गिबली मगे तेण मरे ते चेडान मगे कोल्लो गिबली 8 दाखयता सगळ्याक. आता गिबली ते गेलो राव. तुगे गिबली दाखयता आनी हांव वयताय घरा न्हिदपाक. हें जालें रे ते. ना मरे ते गेलो. थँक्यू बाई. ओके मगे गिबलीच आहे. मगे गिबली खुंयसर येतो दिसते पडपाना मुगार. अशें उड एकाड. अच्छा मगे गिबली 8 हो ही काढा रे ती काय तो डॅम डॅमात होता म्हण आता तेणें हेचे गेलो ग्रॉकाचे गेलो म्हाका. बरा मरे. तितले बरो दिसना दिसता. ओके हा हां दिसना हांव म्हण. कित्याचे सगळे आं ग्रॉक ये म्हणटा फ्रंटा. ओके चल आता मोयताय गुड नाईट सगळीं. आनीक प्लीज वचून कमेंट माराय ते कॉरी व्हिडिओचे. Yes, कितें वचून कमेंट माराय. हांव नको कितें माराय. आय एम फिलिंग बोर्ड. येस कितें रँडम कमेंट सारको. आनीक आतां आमी वयताय जेवपाक आनी बाराबून न्हिदपाक. हो व्हिडिओ नेक्स्ट टायम केन्ना येतलो. नाईस. गरिमा तुयी बी केन्ना ना तुयी नाका. ते मामा धाडपाना. लढवाना. चल ते जाल्यार गुड नाईट सगळ्यांक. आनीक येस गुड नाईट. बाय गाय. गुड नाईट गुड नाईट. बाय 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 बाय.